सैसो संभ्रमासो त्रिएक देवाक सून गावसो आमचे ताणे वतल्या कृपे देण्यासो उगडास काढून उपकार बावडून अर्घां दिवसो सैसो संभ्रमासो त्रिएक देवाक सून गावसो आमचे ताणे वतल्या कृपे देण्यासो उगडास काढून उपकार बावडून अर्घां दिवसो एका मोना खंत्या कळसान याजक पापा सोवे सर्व एकठांय जाल्या जेजू नांवान भेटो करगा बलिदान दैवीक पुत्रांची सुफळ करच्या सैसो संभ्रमासो त्रिएक देवाक सून गावसो आमचे ताणे वतल्या कृपे देण्यासो उगडास काढून उपकार बावडून अर्घां दिवसो सैसो संभ्रमासो त्रिएक देवाक सून गावसो आमचे ताणे वतल्या कृपे देण्यासो उगडास काढून उपकार बावडून अर्घां दिवसो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुमियान जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो क्रिस्तती मुगाळे भावा भयणीनो आलायराच्या जिवितांत आज एक वर्त्या धादोसकायेचो दीस जावन आसा ताच्या पप्पा मम्मीन तावन शिकल्लें तें भावार्थाची बुन्याद आज्या मुखांतर ताणें रुता केल्लें तें क्रिस्ती जिवीत आनी क्रिस्ती शिक्षण तशें पाद्र्या बांतावन ताणें जोडली ती दैवीक जाणवाई ह्या सर्वांचो फळ जावन आज तें जेजूक पयल्या फावटी आपल्या काळजांत घेवच्याक मोगाच्या भावा भयणी तुज्या आनी म्हज्या आमा समेस्तांच्या सवें देवाचो आशिर्वाद जोडून एक बरें भुरगें जावन सदांच क्रिस्ताक मेचवोवचें जावन चलच्याक आज तें आमचे फुडें आसा आमी सर्व ह्या आलायरा खातीर मागता आसतना देवाक मेचवोवचें तें जावं दी आवय बापायक दादोसकाय दिवचें तें जावं दी आपल्या कुटुंबांत आपल्या कुटुंबांच्या संद्या सवें भयण्यां बराबर ताचें जिवीत हर एकल्याक संतोश दवरचें तसलें जावं दी आनी आज जेजू घेतिल्ल्या उपरांत सर्व सवें क्रिस्ताचें बरेंपण वांटून जियोवचें तसलें भाग सर्वेस्पर देव ताका फावो करून दी म्हणून मागच्याक हांगासर ह्या कुटुंबांचेर अभिमान दवरन आयिल्ल्या सर्व पाद्र्याबांच्या नांवी हांव आलायरा तुका बरें मागता तुज्या बराबर तुज्या पप्पा मम्मीक तुज्या भयणीक आमी बरें आशेतां तशें हांगासर जमल्ली आमी सर्व आमच्या पयल्या कुंभाराचो उडास करया आमकां चडीत समजाल्लेंगी समजोंक नातिल्लेंगी पण आज तुका आनी म्हाका देवान जाणवाय दिल्या समजून घेवंक बुदवंतकाय दिल्या आनी हाचो अर्थ जाणा जावच्याक ताच्या कृपेन ताणें तुका आनी म्हाका नेटयला आज ताचो फळ जावन ह्या वर्त्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेता आसतना तोच सोमी जेजू 2025 इस्वेंत ह्या अवदेंत ह्या संवसारी आपल्या मोगाच्या शिसा समें संभ्रम केल्लो वो येवकरिस्ताचो संभ्रम आज आमी आचरण करता आसतना आमा समेस्तांक तोच देव ताच्या कृपेन बरोवन दी म्हणून आमी मागया हें वर्तें बलिदान भेटोवंक आमी हांगासर संगाता जमल्या आमचें उणेंपण आमची अस्कतकाय देवा मुखार वळखता आसतना देव ताची काकुळट आमचेर दाखयता आनी काकुळटीचो फळ जावन नितळ काळजांत आमी भेटोवचें हें बलिदान तुका म्हाका आमकां हर एकल्याक देवाच्या कृपेचें जावं दी म्हणच्याक सर्व आमी सांगात आमची चूक वळखून म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसरून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसरून
वायट आदारून आनी बरें सोदून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून तुका घेवन सदांच ओंकार म्हणीत सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्पद्वेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. क्रिस्ताचें एकवटचें आलायराचें जिवीत क्रिस्ताच्या प्रत्येक आशिर्वादान सोबयल्लें जावं दी म्हणून ह्या मिसा वेळी मागया. सुमया जेजो क्रिस्त आमच्या सोडवणदारा तुज्या कश्टा मरणाच्या उडासाक हो जपांचो संस्कार तुवें आमकां मोगान घडोवन दवरलाय. ह्या तुज्या मासा रक्ताच्या यज्ञ जेवणाची ताण आनी भूक आमच्या काळजांनी वाडय. अशें तुजे सोडवणेचो फळ आमकां भरपूर मेळो आनी तुज्या जिवान आनी मोगान आमकां अदीक बर. हें तुज्याच नांवान आमी तुज्या लागीं मागता. जेजू जो बापा सवें पवित्र आत्म्याचे एकवटान जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना.
उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचप. सलेमानचो राय आनी परमोन्नत देवाचो याजक मेल्कीसेदेक अब्रामाक उंडो आनी दाकासोरो आडून आयलो आनी ताका आशिर्वाद दिवन मुनालो. परमोन्नत देव सर्गा संसाराचो रचणार अब्रामाचेर आपलो आशिर्वाद घालूं सदीन जावन परमोन्नत देव ताणे तुज्या दुस्मानाक तुजे अधीन दिल्यात आनी अब्रामान आपणे स्वाधीन केल्या. 6 वस्तूंचो दांतलो एक वांटो मेल्कीसेदेकाक दिलो. देवाचे उतर सांपावलान कोरीतकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतले वचप. भावा भयणीनो, जें कितें सोम्या लागचें हांवें घेतलां तेंच तुमकां हांवें सांगून दिलां. म्हणजे सोम्या जेजून तो पराधीन जालो ते राती उंडो घेतलो, देवाक अर्घा दिवन तो मोडलो आनी म्हळें, ही म्हजी कूड तुमचे पासो दिवची, हे म्हज्या उगडासाक करा. तेच परी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली आनी म्हळें, ही काल्स म्हज्या रक्तान थीर केल्लो नवो सोल्लो. जितले पावटी ती तुमी पियेतात तितले पावटी ते म्हज्या उगडासाक करा. कित्याक जितले पावटी तुमी हो उंडो खातात आनी ही काल्स पियेतात तितले पावटी सोम्याचें मरण तो येसर तुमी परगट करतल्यात. देवाचे उतर हें. Alleluia, alleluia,
करी दाखवाल तुम्ही सरफाटे मुझे तेरावा यातेच फळ घेया हांव करी दाखवाल तुम्ही सरफाटे मुझे तेरावा यातेच फळ घेया Alleluia, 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 Alleluia. Serve sportum ceso veaso. Ce soveaso Zuam परमाने Gesù Christaची शुभ वार्ता महिमा तुका येसोम्या त्यावेळी जेजून जुदेवांच्या जम्याक म्हळें हांवूच तो सर्गींत हांव देंवोन आयलोलो जिवो उंडो हो उंडो खाता तो सासनाक जियेतलो संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दितां तो उंडो म्हजेंच मास तितल्यार जुदेव एकामेका वाद विवाद करून म्हणाले हाणें आमकां आपलें मास खावंक दिवचें जाल्यार कशें देखून जेजून तांकां सांगलें सत हांव तुमकां सांगता तुम्ही मनशा पुताचें मांस केल्लें करीत आनी ताचें रगत पियेल्लें करीत तुमचे थंय जीव आसचो ना जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचे थंय सासणाचो जीव आसा आनी निमाणे दिसा हांव ताका जिवंत उठयतलो कित्याक म्हजें मांस खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवन जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे थंय जियेता आनी हांव ताचे थंय जियेता जशें जिवंत बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरवींच हांवूय जियेता तशें जो कोण म्हाका खाता तोय म्हजे वरवीं जियेतलो हो सर्गांत हांव देंवलोलो उंडो तुमच्या पुर्वजांनी केल्लो त्या उंड्या बरी न्हय ते मरण पावले जो कोण हो उंडो खाता तो सासनाक जियेतलो देवाचें उतार वखणी तुका क्रिस्ता अलेरा तुझ्या कुंभाराक येता आसतना संतोषान आयल्या आमी इगर्जे मुखार थंयसर पोर्टिको लागींच आलेरा मेळ्ळें म्हाका ताका मोगान आल्लू म्हणटात न्ही आल्लू हांगा आसाय न्हू तूं कितें आल्लू चप्पे दिसताय कांय ना म्हणाले दिप्ती आवय म्हणाले इल्लें टेन्शन फादा कसलें टेन्शन पावस येता गी म्हणलें न्ही गे आल्लू कांय भियेनाका सुरवेरच प्रधान याजक आनी सांगलें कुंभाराचो दीस व्हरतो महान कित्याक म्हणून हांव सांगता म्हज्या कुंभाराचो उडास काडूंक संतोश पावता वेणूर फिरगेजेंत हांव कुद्रेमुख आसतना पाद्रापा सांगता कुंभाराक तयाराय करूंक 2 म्हयने रावल्लो आनीक कुद्रेमुखांतल्यान बाब कुंभाराक येता म्हणलें 15 मैलां सोलोंक रानांतल्यान आनी पुराय येतना वेळ जालो हांव इगर्जेंतल्यान भायर आनी भितर धांवून आसलो पळोवंक इगर्ज उबाराय मारोग सकयल वचूंक आनीक निमाणे टायम जाता आसतना विगारांनी सारले 12 जाणां आसले आमी कुंभाराक ताणें थंय मेत्ताना म्हळें 11 जाण मात्र आनी एकलो जुदास खंय गेला तो थंय भायर भितर धांवन ते म्हणले हांव बाब येता म्हणून राखून धांवून सकयल तिळून पळयतालो आनी तितल्या जाणां पाद्रापाक फादर एलियास सोज म्हणून मुगासो आमचो तो शीदा रागान मुखार आयलो हांगा घालें करताय रे ना पप्पा येवना बाब येवना म्हजो देखून पळयत आसा
ताका तो म्हणालो तुज्या काळजान दिवचो तुजो बापूय न्ही, ह्या काळजान दिवचो तुजो जेजू निघड रे हांगा तावन वच भितर म्हणालो. डॅडान आनी मम्मीन अर्दो संवसार आपयला तुज्या कुमगाराक न्ही गे. आं तुजो व्हरतो थंय फंक्शनाक तें व्हरतें गी न्ही हांगासर आतां जावचें व्हरतें आं हांगा कित्याक हय म्हाका पाद्राबान सांगलें तुज्या काळजान असो तुजो बापूय न्ही, आं तुज्या काळजान असो जेजू. देखून तो संभ्रम आचरण उपरांतलें कांय टेंशन करनाका, जाय तिगे सक्कड बरें जाता. तूं सवालांक बरी जाप दिताय न्ही गे. देखून आज भायर फंक्शन या कितलो लोक आयला तें संभ्रमाचो एक वांटो, पूण ताच्या की चड संभ्रम ह्या सगळ्या संवसाराचो रक्षण केल्लो, संवसारा खातीर जीव दिल्लो, जिवीत असो उंडो ताचें मांस आनी रगत आज पयले पटी तूं सेवंक वेताय. देखून हो दीस तुका संतोश आसो. समजलें गे. त्या देखून आयच्या ह्या पवित्र विसर्जना वेळार जेजू तुज्या काळजान दिता आसतना आज देवाचें उतर विंचून काडलां जेजूच्या कुडी रक्ताच्या फेस्ताच्या दिसाचें न्ही गे. पयलें वाचप आयकलें गे. दिप्ती रोशन इल्लो जांबायो काडना सगळी रात्री कांय एक दीस न्ही 10-12 दीस जावन न्ही गे. आं पयल्या वाचपांत आमी आयकलें थंयसर काल्याण आयिल्लो बिपाचें मांस आनीक बोटलान आयिल्लो गे. आं वेरी गूड. कोणान आयिल्लो? मल्कीजेडेक याजक आनीक राय न्ही गे. कोणाक दिवंक? अब्राहमाक बेसावन दिवंक. कित्याक? वैरींच्या विरोध जैत वेल्ल्याचो गुर्त जावन उंडो आनीक वायन ताणें अब्राहमाक आशिर्वादीत करच्या काडलो अर्गां जावन, जैत जोडल्याक अर्गां जावन न्ही गे. ही सुमार शतमानाच्या पयलें जाल्लें जेजूच्या. आनी जेजून ताची निशाणी जावन ह्या पयल्या वचपांत उंड्या वायनाचो उल्लेख केला न्ही गे. आनी जेजून हो उंडो आनीक वायन आपणाचें मांस आनी रगत म्हणून आमकां समजोनी दिवच्या पयल्या वचपांत कोरिंथकारांत कितें निमाण्या त्या जेवणा वेळार घडलें गे म्हणून भोव आपुरबायेन ताणें विवरसिलां. कितें सांगलें थंयसर जेजून उंडो दिवन कितें म्हळें? हें म्हजें मांस आनीक वायन आसलो ताणें दिवन कितें म्हळें? हें म्हजें रगत. मागीर कितें म्हळें? घट्ट पिवन टायट पडून वायन पिवन पडा म्हळें गे. हें म्हज्या उडासाकार. देखून जेजून केल्लें तें बलिदान कुर्सार भेटयल्लें आमचे खातीर आमकां जीव दिवच्याक, सासणाचें जिवीत दिवच्याक हें म्हज्या उगडासाकारा. देखून हांगासर आयले आमी उडास काडून जेजूचो. तो महान जेजू आज आल्लो तुज्या काळजान येता सोम्याचो उडास काडून. देखून एवकारिस्ट जावन आसा अर्घां बलिदान, थँक्स गिवींग न्ही गे. देखून तुजें काळीज आज संतोशान त्या खातीर बरो जाता. कित्याक पयले फावटी जेजू तुज्या काळजान जाता. थोडीं वर्सां इल्ली चड जाल्यार इवडना, वस्तू तयाराय करनासल्यात आनी आज जेजू तुज्या काळजान येता न्ही गे. जेजूची आपुरबायेची शिकोवन आयच्या शुभ वर्तेंत म्हजें मांस तुमी केल्लें करीत आनी म्हजें रगत तुमी पियेल्लें करीत. तुमचें थंय कालें आसचें ना, जीव आसचो ना, चाप्पे. देखून आल्लो आज तुका तो संतोश काळजान भोगूंक जाय. देखून उडास दवर हो आपुरबायेचो दीस सोम्यान तुजे खातीर केला. कित्याक सोमी तुजे थंय येवंक आशिल्ला. आनी सांगता ह्या दिसा केवळ कुमगार करून माग उपरांतलो आमी थंयसर संभ्रम चलोवचो मात्र न्ही, उडास दवरी जाय. आज कुमगार हांगासर दिल्ले उपरांत मिसा उपरांत तुका कितें दितात? कोंत आनी बेंतीन न्ही गे.
कोंत आमी वापरता आसतना आमी सोम्यान आमचे खातीर तो जल्म घेतिल्लो, ताणें कश्ट मरण सोंसलें, ताजें जिवंतपण ताणें केल्लें अजापा आनी एवखरिस्ताची घडप हें सकट आमी ह्या कोंता मुखांतर मागणें करता, मरयेचो आदार मागून आमी हें करता. देखून आज दिल्लें कोंत भितरून गोडरेजीन दवरनाका न्ही, आज तुज्या गळ्यांत घालतालें न्ही, तें कोंत गळ्यांत उमकळोवंक मात सोडनाका, हातांत मणयो गळोवंक आत. तुज्या डॅडी आनी मम्मी सांगता, तुज्या भयणी सांगता, अश्टा सांगता, तें मागणें तुवें करूंक जाय. हाका 2 दाखले हांव दितां. एक, हांव अमेरिका आसतना म्हज्या फिरगज सेंट रोज ऑफ लिमा म्हणली फिरगज आसली आनी ही सांतीन पेरू गांवची. ती भुरगें आसतना इतलें सोबीत आसलें की सकट ताका रोज रोज म्हणून आपयतालें, देखून रोज म्हणून आयलें ताचें. आनी हें भुरगें इतलें सोबीत आसलें आनी त्या देखून ताका जेजू कडेन इतलो मोग आसलो की ताची सोबाय पळोवन जायते जण पिसवून पळय ताका डिस्टर्ब करताले. देखून ताणें केलें मिरी आसा पळय तें धाडावन सुनो पिठो बरसून तोंडाक घश्टून ताचें तोंड पुरा फोड पडटा पर्यंत विद्रूप ताणें केल्लें. कित्याक म्हज्या सोबाय मारिफात आनी एकल्याक हांवें तें सावन हाडूंक नजो. हांव जेजूचो मोग करता. तुजो सोबीत वेल आसा न्ही, सेंट रोज ऑफ लिमान कितें केल्लें, तें वेल घालतालें माथ्या वयर, त्या वेला भितर कांट्याचो कुरो दवरताले. आज तुजो ल्हानसो कुरो आसा थंय न्ही, कांट्याचो कुरो. कित्याक तितलो मोग जेजूचो. जेजून आमकां कुर्सार मरून कांट्याचो मुकूट जोडून ताणें मोग केलो, देखून हांवेंय तशेंच करीत. ल्हानशें भुरगें तें 12 वर्सांचें भुरगें जावन आसतना कितली एक समजोनी पळया. आनी एक गडीत हांव सांगता, टार्शियस म्हणलो 3ऱ्या शेतामानांत आसलो आल्तार भुरगो 12 वर्सांचो. तो त्या वेळा क्रिस्तांवांक दोगदवणी आसली आनी दोगदवणे वेळार हो आल्तार भुरगो बंदेंत आसल्यांक कुमगार व्हरतालो. वाटेर व्हरतना लिननाच्या लुगटां तो कुमगार तो लिपोवन व्हरता आसतना थोडे तरणाट्यांनी ताचे पोखरी सांगाती मेळून ताका तमाशे करी लागले आनी कालें व्हरताय आमकां दाखय म्हणून ताका वत्ताय करी लागले. आनी ताणें सांगलें म्हाका दाखोवंक जायना, तो भोव मोलादीक, देखून हांव तो तुमकां दाखयना म्हूण सांगून ताणें लिपोवन दवरलो. आनी ह्या खातीर तांणी कितें केलें, ताका फातोर मारून ताचेर हल्लो करून तो मरता पर्यंत ताणें जेजूक सोडून दिवना. देखून आल्लो आज जेजू येवचो तो जिणेच्या अखेर पर्यंत ह्या संवसारांत मात न्ही. उपरांत आमी देवा सरशी वतना तो जेजू निरंतर तुजे सांगाता आसा. देखून उडास तर तुजें भयण आसता स्टेट लेवलांत ताणें प्रशस्ती जोडल्या न्ही. आज तूं ताच्याकी वरती प्रशस्ती जोडून आसाय. जेजू तुजो प्रशस्ती ताचें पिक्चर तुज्या काळजांत कंसय. ह्याच थोड्या दिसांनी इंटरनॅशनल क्रिकेटांत एका चेडवा भुरग्याचें नांव एकूच वर आयिल्लें न्ही. नांव कालें जेमिमा रॉड्रिगा. खंयचें तें हांगा म्हळ्यार तिशीन हॉल आसचें. फादर एंटनी हांगा आसा म्हाका गुर्तुना. तोडांबिला मुळां आसात म्हणटा मंतेर केली न्ही. एकलें नांव अर्दीक जाल्ले कुडले मागीर सळां पळां पुरो वचून सुरू करतात न्ही. ते हांगासर मंगळूरचे आवय बापूय आजी हांगाची तोडांबिलाची जावंक पुरो बॉम्बे सेटल जाल्ले. पूण एकाच दिसा सेंच्युरी मारून इंटरनॅशनल ऑस्ट्रेलिया विरोध तांणी टीम विन जाता आसतना ताणें म्हणलीं उतरां घालें वता आसा की आतां तें कातोलिका भावर्थांत आसा गोतुना हेर पांगडा गेला हांव गोतुना म्हाका तितली सळां वचूंक वचोवना. पूण ताणें सांगिल्लें कालें जावन आसा कळ्ळें वय. फर्स्टली आय वॉन्ट टू थँक जीजस. पळया धैर्य पळया सगळ्या संवसाराक. हांवें आज प्रशस्ती जोडल्या सेंच्युरी मारल्या. हांवें कितलें साधन केलां, कितलें आनकाण हांवें सोंसल्यांत, कितलें म्हाका टिमांतल्यान भायर घालूंक पळयल्लें तें कांय सांगूना. फर्स्टली पयले बेटी प्रथम जावन आय वॉन्ट टू थँक जीजस.
आनी ते म्हणटा आय कुडंट डू दीस ऑन माय ओन. आय नो दॅट ही कॅरीड मी थ्रू दीस डे. जेजून म्हाका सोलोवन व्हेलें म्हणटा. आनी त्याच प्रमाणे उत्पत्तीनी निर्गमन ग्रंथांतलीं उतरां 14वो अध्याय 14वें वाक्य ताणें उल्लेख केलो पब्लीक सगळ्या संवसारा मुखांत. गॉड विल फायट फॉर यू. देव तुजे खातीर झुजतलो. यू ओनली हॅव टू स्टँड स्टील. तुवें घट्ट खडपा बरी रावूंक जाय. आलू जेजू तुजें खडाप तुज्या काळजांत येतलो. देखून ताचेर मोग करूंक आनी ताच्या सांगातपणान जिवंक हर एक दिसा मागणें घरांत कोंतासो तेर्स भक्तीपण आयताराचें मिसाचें बलिदान. आनीक तुमी इगर्ज्या बागलारच आसात. हप्त्या मदें पुरसोत आसतना रजा आसतना जेजूक येवन मेळोवंक सेंट रोज ऑफ लिमा म्हणलें बरी. आनी टार्सीस त्या चेड्यान कशें जेजूक केळकुळां करून सोडूंक ना. अडसून ताणें ताच्या हृदयाक दामून धरलो. तशेंच जेजूक तुवें सांबाळूंक जाय. मागणें. आनी तूं व्हड जाता आसतना उडास दवर. जेमिमान सांगले प्रमाणे तुजो भावार्थ तो उक्त्यान सांगूंक परगट करूंक भियेनाका. कित्याक भिवकुरो जेजू येना आज तुज्या काळजान. धैर्य दिवचो, पवित्रात्मो दिवचो आनी तुजें जिवीत उजवाडावचो आनी तुजें जिवीत सदांनीत चलोवन व्हरचो तो जेजू. आनी ह्या खातीर त्या जेजू सेवूंक तूं मुखार सरतना आमी हांगासर आजाक तुमची आवय बापूय भाव भयणी आनी तुमच्या कुटुंबाची आनी सर सैरींदरी त्या जेजू सांगता तुजें जिवीत संतोशाचें आनी दादोसकायेचें आनीक सांगता सासणाचें जिवीत आपणावचें तसलें जावूं दी म्हूण मागता हांव. आमीन. मोगाळ भाव भयणीनो, आलेराक पवित्र स्नान वेळार याजक एक पास्कांच्या वातींतल्यान वात पेटोवन ताच्या आवय बापाय लागीं दिल्ली. आनी ही वात घेयात क्रिस्ताचो उजवाड हो ही वात सदांच जळटी सांबाळूंक तांकां नेमल्लें. आनी तांणी भावार्थान ह्या भुरग्याक वाडयलो. आतां तांच्या भावार्थाक लागून तांणी जबाबदारी घेवन ती तयार जाल्ली. आज आलेरान पवित्र स्नानाच्यो बासवण्यो नव्यान करूंक आसात. पवित्र सभेचो भावार्थ जेजू क्रिस्ता थंय उसारूंक. त्याच भावार्थान तुका क्रिस्त प्रसाद लाभतलो. समेज तुवें रावया. देवाचें स्वतंत्र भुरगीं जावन जियोवच्याक तुमी पातकाक पाठ करतात. पातकाचे गुलाम जायना जावंक तुमी खोटेपणाच्या बुलोवण्यांक पाठ करतात. पातकाचे मूळ जावन आसा त्या सैतानाक तुमी पाठ करतात. सर पदवेदारा बापाक सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक तुमी सत मानतात. जेजू क्रिस्त ताचो एकलो सुपूत आंवकार मरेता जल्मलो. ताणें कश्ट मरण सोंसलें, ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्यांतलो पुनः जिवन जालो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. ह्या आमच्या सोम्याक तुमी सत मानतात. पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें भोगसणें कुडीचें पुनः जिवनपण आनी सासणाचें जिवीत तुमी सत मानतात. हो आमचो भावार्थ, होच पवित्र सभेचो भावार्थ. तो उसारूंक आमकां वडवीक आनी अभिमान भोगता आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताच्या नांवी. आमेन. आतां भावार्थ्यांची प्रार्थना. मोगळा बाप्पा, तुजे पवित्र सभेचे मुखेली पापसेब, सर्व बिस्प, याजक आनी सर्व धार्मिकांक तुज्या मिसां वावरान येवचे कश्ट धैर्यान फूड करूंक समाधानाचे राज बांदून हाडूंक कृपा दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या धार्मीक लायक मुखेल्यांनी आमच्या देशान भुकेमच्या आनी तानेमच्या दुर्बळे लोकांची तान आनी भूक थांबोवचे दिशेन वावरूंक
जाय आसची कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. आमच्या भुरग्यांनी आनी युवाजनांनी येवकरिस्तीक बलिदानान क्रियात्मक रितीन वांटेली जावं आनी सोम्याच्या कुडी रगतातय भरवसो सोडोवं आनी आपल्या जिवितांत येवच्या सहज समस्यांचेर जैत व्हरूंक कृपा लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. आमच्या पिरगजंतल्या समेस्त भावार्थांनी येवकरिस्त बलिदानांत म्हणजे जेजूच्या कुडी रक्ताच्या बलिदानान फावो ते परी वांटो घेवन आनी ताका फावो तो मान आनी गौरव दिवन सेवूंक जाय आसची कृपा दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. मोगळा बापा, आज पयले पावटी उंड्या रुपी तुका सेवच्या आलेराचेर तुजी सुभाम आशिर्वादा मागता हांव. ताका बरी भलायकी दिवन तुज्या सावळेन ताका वाडय. तुजी खरी वळख आनी इश्टागतेन ताका चलय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. येवकरिस्ताच्या मेजा बोवारी ह्या मिसांत वांटेली जाल्ल्या आमी जेजू क्रिस्ताच्या कुडी आनी रक्ताच्या बोळान भरून सोम्या सारकीं जावंक आनी आमचे बोवारी आसच्या बुकेल्ल्या आनी थानेल्ल्या लोकांचे कश्ट पळोवन तांची बूक आनी थान बागोवचे दिशेन वावरूंक कृपा दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. सर्गींच्या मुगाळ बापा, तुका आमी अर्गां दिता. आयच्या दिसा ह्या तुज्या बाळाक आलयराक तुज्या पवित्र उपकरिस्ताद्वारे तुजें भुरगें जावन तुवें मिस्त आसतना सदांच तुका मानवचे तसलें जिवीत तशें जावं दी. ह्या संभ्रमांत वांटो घेवंक आयिल्ल्या आनी ताच्या खातीर मागोवंक आयिल्ल्या आमा समेस्तांनी ह्या येवकरिस्तांतय चड आनी चड आकर्शीत आनी कृपेन भरच्याक आमकां तुज्या आशिर्वादान भर. आनी हाच्या उपरांत जावचो सगळो संभ्रम तुका महिमा दिवचो तसलो जावच्याक सर्वांचेर तुजी कृपा वत म्हूण आमी मागता. हे मागणे तुज्या मुखार आमी दवरता क्रिस्ता आमच्या सोमिया मरिफात. आमेन. तुझ्या भुरग्यांनी मोगान भेटोवचो हे दयाळ बाबा. हे मोगान आमकां जिवीत तुका सुखान दुखान. हे दयाळ बाबा, हे मोगान आमकां जिवीत तुका सुखान दुखान. उंडो गोवांचो तुझ्या भुरग्यांनी मोगान भेटोवचो हे दयाळ बाबा. हे मोगान आमकां जिवीत तुका सुखान दुखान. हे दयाळ बाबा, हे मोगान आमकां जिवीत तुका सुखान दुखान. तुझ्या पुता आपला बली भेटोवन दिलो. कल्वारीच्या दोंगरा कुर्सार मोरोंक तयार जालो. मोगताने केलो मोगासाक जालो. मोगा जिवीत जियेवच्या उलो दिलो. मोगताने केलो मोगासाक जालो. मोगा जिवीत जियेवच्या उलो दिलो. उंडो गोवांचो वायन दाकांचो तुझ्या भुरग्यांनी मोगान भेटोवचो हे दयाळ बाबा. हे मोगान आमकां जिवीत तुका सुखान दुखान. हे दयाळ बाबा, हे मोगान आमकां जिवीत तुका सुखान
हे मोगानं जिविते तुका सुखान दुखान हे दयाळ बापा हे मोगानं जिविते तुका सुखान दुखान. मोगाळ बाबा भयणीनो, आयच्या दिसा पयले पोटी जेजू घेवंक कशा लयरा आमी हरकां जावन भेटोवचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या केपळशेच्या आदाराक सरस्वर मानून घेव. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या पुताची आज्ञा पाळून हो एकवटाचो आनी शांतीचो खुणा गोवांचो उंडो आनी दाकांचो वायन आमी तुका ओपून दिता. जशें जायत्या कणांचो एक उंडो आनी जायत्या दाकांचो एकच वायन आमी करून घेता, तशें तीच जेजूची कूड आनी रगत घेतल्या आमा समेस्तांचो शांतीन आनी मोगान संपूर्ण एकवट जायसो कर. क्रिस्ता आमच्या समिया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वांतय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ससनांक तो आमचो खरो याजक निरंतर भेटोवचो हो यज्ञ ताणें घडोवन दवरलो आनी आमचे सडवण जोडचे खातीर आपुणूच पयलो बली जावन ताणें तुका भेटवणी केली आनी आपल्या उडासाक आमी ही भेटवणी करची म्हूण ताणें आमकां आज्ञा दिली. आमचे पसत बली जावन भेटलेली ताचे कूड सेवन आमकां घाटाय मेळटा आनी आमचे पसत वारयलेले ताचे रगत पियोवन आमी निर्मळ जाता. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर दळबरां संगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. सर्वेस्पर सर्गानी संसार भरल्या तुझ्या वैभवान. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावे येता तो सुभागी. तुका जय जय. बापा, खरंच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाकणटा. कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्मेचे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजाता. उदेन ते तावन आसता त्या पर्यंत तुका निर्मळ भेटवणी करच्याक एक खास परजा तो जमयता साय. देखून बापा, खालतेपणी आमी हे मागणें करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान तें देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो परदीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स. नव्या आनी ससणी कराराचें हें रगत पातकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पसत
आनी समेस मनशां बसत तें वारवतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो कूट प्रगटुया. Gesù melo, Gesù jiwa jala, Gesù nowia etolo. बापा आमचे सोडणे पस तुझ्या पुतान ससल्या कश्टा मरणांचो, ताच्या अनंतरीत पुनर्जीवनपणाचो आनी सर्गात चडण्याचो आमी भक्तीपणी उडास करता. आनी तो परत येतलो म्हण ताचे वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजे इश्टाघात दडल्या, तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचे तुजे दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडेन आनी रक्तान पसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर. आनी जेजू सवय एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेले सस्नेक दान तूं आमकां करूं. अशें देवाचे माये भोव बागेवन आमकां मोरयेच्या तिसपती बागेवन झुजय. तुज्या बागेवन धर्मदुतांच्या आनी वैभवी रक्तसाक्ष्यांच्या आनी समेस्त भक्त संगता तुवें विंचून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळो. तांचे विणवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हणून आमी विश्वास धरता. बापा, हे बले वरवीं आमकां तुजी इस्तगात मेळ्ळी, तेचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो करून आमी मागता. तुज्या साकरा लियो आमच्या भगियन बापाच्या आनी पितर पौल आमच्या गवळी बापाच्या संगता पवित्र सभेच्या समेस्त गवळ्या आनी मणियरां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे संगती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रिती मोगान थीर कर. तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कनवळ्या बापा, संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय. देवादीन आमचो भाव जोखीम हाचो उडास काडया. 14 वर्सां ताची तो अंतरुण आज आमी तसो उडास काडून ताच्या आत्म्याक शांती मागया. तशेंच ह्या कुटुंबांत आनी आमच्या कुटुंबांत देवादीन जाल्या सर भावां भयणीचो उडास काडया. तुजे इश्ट गतीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक मै पासान तुज्या राजान घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून ससनाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां भरवोसो आसा. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं ताचे उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू संगता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनांच्या ससना. आमेन. आमच्या सोमयां जेजून आमकां हर एकल्याक बाप म्हणून उलो करूंक फावो केला आनी त्याच बापाचें भुरगें जावन आज लायराक पयले पोटी ताच्या पुताक सेवचें भाग आज तो फावो करता आसतना ह्या युकरिस्तीक काणांत पयशे जावचें तुका आनी म्हाका. आमी त्याच देवाचें भुरगीं जावचें भाग आमकांय फावो जावं दी आनी त्या कृपेन बरोवन दी म्हणून त्याच सोमयांच्या उतरांनी आमी मागया. आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां तळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार.
सर्वेस्परा सर्वायटांतली अनवरांतली विघ्नांतली बेजारांतली पिडेंतली दुखांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सरपातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक रसवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सोमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या आपोस्तलां म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजें शांती समाधान तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुमची येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनांक सोमयांची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो मोगाचो गुर्त जावन एकामेकाक आमी शांती दिवया देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढले आमची काकूट कर देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढले आमची काकूट देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी हो आमचो स्वामी जेजू देवाची शेळी संसाराचें पाप काडटा ती सोमयांच्या ह्या जेवणाक आपण लाभली आमी सर्व सुभागी सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली कुंवरा लोकाच्या संदेरा जेजू सर्वोंदारा पातक्याच्या आदारा दयाळ मनसुखदारा जेजू काकुळदारा सगळींच्या कुंवरा लोकाच्या संदेरा जेजू सर्वोंदारा पातक्यांच्या आदारा दयाळ मनसुखदारा जेजू काकुळदारा ये स्वादी जेजू ये मोगाळ जेजू काळजान मोज्या राव तूं जेजू कश्टान मोज्या पाव तूं जेजू ये जेजू ये जेजू ये जेजू ये जेजू स्वादी जेजू ये मोगाळ जेजू काळजान मोज्या राव तूं जेजू कश्टान मोज्या पाव तूं जेजू ये जेजू ये जेजू ये जेजू ये उंडो तूं सर्गेचो
काळ आमच्या आत्म्याचो सासणीक सुखाक पावसो उसवाड तूं संवसाराचो तारक तूं पाक्याचो राय आमच्या काळजाचो उंडो तूं सर्गेचो काळ आमच्या आत्म्याचो सासणीक सुखाक पावसो उसवाड तूं संवसाराचो तारक तूं पाक्याचो राय आमच्या काळजाचो Jezu, Jezu, sławić Jezu, Jezu, pokarm Jezu, kalsan moja, rautu Jezu, kostan moja, pautu Jezu, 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 Jesus somia Wanan tuka moja dunia Wanan tuka Jesus somia Wanan tuka moja dunia Monan tuji kurpa auni alta Bhakti ponan karta आराधा तुका Jesus somia वंदन तुका मोजा धन्या kalsan moja आयलाय येण्यां जीवी सोभयलाय दैविकानान पोसलाय मोगांची येवंगा पयलाय तुका सदांच तुका दिता सेवा निरंतरी तुजी करता तुका सदांच तुका दिता सेवा निरंतरी तुजी करता तुका Jesus somia वंदन तुका मोजा धन्या तुका Jesus somia वंदन तुका मोजा धन्या मोनान तुजी कृपा हावनी आळता भक्ती पोनान करता आराधा तुका Jesus somia वंदन तुका मोजा धन्या प्रार्थुया बापा ससनांक तुज्या दैवीक सुखांत वांटो घेवंक तूं आमकां आपयताय तो दीस पावसर मैपासान तुज्या भुरग्यांक ह्या वेदी भोंवतणी एकठांय करून त्याच उतरावर त्या सुखाची सुफळ खुणा जेजूच्या मलीक कूड आनी रगत तूं आमकां दिताय दिनवाशी काळजांनी मोगाच्या जेवणान वांटो घेतिल्ल्या आमा समेस्तांक आनी प्रत्येक जाण पयिल्ले पोटी कुंभारांत तुज्या थंय एकवटिल्ल्या आलयराचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी अशें तुवें बसयल्ल्या सस्नीक आनंदाच्या जेवणाक पावय क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू निसर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा आमा समेस्तांचेर आशिर्वाद घालो
पयले फावटी जेजूक सवल्ल्या भुरग्याक कोंत बेंतीण दिवची पवित्र सभेचे रिवाज आनी हे फेरगजेच्या विगार ह्या सहाय्यक विगारा मुखांतर तें जावचें कित्याक भावार्थ रुता करचो फेरगज विगाराची जबाबदारी एकुणात हांगासर हें कोंत बेंतीण पवित्र करून ह्या भुरग्याक दिता आसतना शर्मा वेळी कितें पाद्र्याबान सांगलां तें कोंत शोकेसीर न्हय सदां वापरूंक आसा आनी गळ्यांत आसचे ते बेंतीण मरयेचें संरक्षण आमी खंयसर येता वेताना तें आमी भोगचें जावन आसा. भोवसर्गींच्या बापा तुज्या पुता जेजूचो पासकांचो गोटू भक्तीन आनी भाग्यवंत माया संगी तुज्या पुताचे कश्ट मरण आनी जिवंतपण नियाळूंक आमकां आदार जमच्या ह्या रोजार मायच्या कोंताचेर आनी बेंतिणीचेर तूं दयेन तुजो आशिर्वाद घाल आनी हे आमची यात्रीक पैन संपवण सर्गी राजाक येवंक तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमकां फावो कर. आमेन. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन.
देऊ मलाई मुसु मुसु हाँसी देऊ जरा मुस्कुरा दे जरा मुस्कुरा दे है खुशी Test and check. Test and check. Test and check. Test. Test and check. Test and check. क्यों चलती है पवन क्यों झूमे है गगन क्यों मचलता है मन न तुम जानो न हम क्यों आती है बहार क्यों लुटता है करार क्यों होता है प्यार न तुम जानो ना हम न तुम जानो ना हम शाम सवेरे तेरी यादें आती है आके दिल को मेरे यूं तड़पाती है ओ सरम मोहब्बत की कसम हो धड़कता भी है तड़पता भी है ये दिल क्यों अचानक बहकता भी है महकता भी है चहकता भी है ये दिल क्यों अचानक बहकता भी है क्यों मिलती है नजर क्यों होती है असर क्यों होती है सहर न तुम जानो ना क्यों आती है बहार क्यों लुटता है करार क्यों होता है प्यार न तुम जानो ना न तुम जानो ना न तुम जानो ना न तुम जानो ना Hey, I'm there. We lost the way, oh, way, oh, way. I'm there. We lost the way, oh, way, oh, way. I'm there. We lost the way, oh, way, oh, hey, I'm there. We lost the way, oh, way.
check. How check, check, test. How check, check, test. Check. How check, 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 check. How test, check. Check. How check, check. How check, check, test. Check, check. How check. Check, test, check, check. Check. Took me back to East Atlanta, na na na. Oh, but my heart is in Havana. There's something about his manners. It didn't work up, and then how you doing? He said there's a lot of girls I can do with, and you went forever in a minute. And Papa says he's got mellow in him. He got me feeling like ooh, ooh. Him when I left him, got me feeling like ooh, ooh, and then I had to tell him I had to go. Oh na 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 na, Havana, oh na na. Half of my heart is in Havana, oh na na. He took me back to East Atlanta, na na na. Oh, but my heart is in Havana, my heart is in Havana, Havana, oh na na. Havana, oh na na. Half of my heart is in Havana, oh na na. He took me back to East Atlanta, na na na. Oh, but my heart is in Havana. There's something about his manners, Havana, oh na na. Didn't work up, and then how you doing? He said there's a lot of girls I can do with, and do it forever in a minute. And Papa says he's got mellow in him. He got me feeling like ooh, ooh. I knew it when I met him. I loved him when I left him. Got me feeling like ooh, ooh. And then I had to tell him I had to go. Oh na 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 na, Havana, oh na na. Half of my heart is in Havana, oh na na. He took me back to East Atlanta, na na na. Half of my heart is in Havana.
check, test, check. Hello, check. Hello, check, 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 check. Check, check. Hello, check, check. Check, 1, 2, test. Check, 1, 2, 3, check, check, test. Check, 1, check, 2, check, check, test. Check, test, 1, 2, 3, test. Test, 1, 2, check.
Check. Test 1 2 1 2 3. Check. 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 Test 1 2 3. Check. 1 check 2. Good evening, ladies and gentlemen. देव बरी सांज देव तुमका सुमेस सांग जमलेल्या सुमेस मनाच्या वोवळ्या लागी विनंती आसा जाता तितले बेगीन तुमची बसका स्वीकार करणं मुखल्या कार्याक हजर जावच्याक तुमचो सहकार दिवच्याक तुमच्या मोगाक सुजागले कुटाम आथुरायन राखून आसा जाल्ल्यान उलो हांव दिता ह्या आंगणांत जमलेल्या सुमेस मनाच्या वोवळ्यांक तुमची प्लेट हातीन घेवन दय करण जाता तितले बेगीन तुमच्या बसकेक येवन बसच्याक कित्याक आयचें कार्य आमी आतांच सुरवात केल्या. रूपार सोमिया काळजान मुजायलाय दैवी कुरपे देणिया काळीज हेने टयलाय उंड्या रूपार सोमिया काळजान मुजायलाय दैवी कुरपे देण्यान काळीज हे नेटयलाय हांव जेजू तुजो तूं जेजू म्हजो कोणेके दीस आमकां वेगळे करूंक नजो हांव जेजू तुजो तूं जेजू म्हजो कोणेके दीस आमकां वेगळे करूंक नजो. देव बरी सांज देव तुमकां समय सांग मोगाचो न्हू. गुड इवनिंग लेडीज अँड जेंटलमेन. गुड इवनिंग. Oh my God, इतलोसो लोक अलायराच्या मोगाक हांगासर साक्ष जावच्याक व्हडा संख्यान हजर जाल्यात. मोगाचो न्हू आमी जेजूक रूप पळयना तरी जेजू आमचे मदें आसा ताची सखत आमचे मदें आसा म्हणली पातयेणी आमची. आनी आज परत एक फावटी जेजूक उंड्या रुपार पळोवची एक अवकाश आमा समेसांक लाभला. अलायरान थोड्याच घडया आदीं जेजूक पयले फावटी उंड्या रुपार सेवला आसा. आज अलायरा बराबर अलायराची मम्मी डॅडी आमच्या मोगाची रोशन आनी दीप्ती सांगाताच बाय एस्ट्रा व्हड संतोसल्यांत तांचे सांगाता संतोसला मोडांक आपचें सजां गेलें सगळें कुटाम. आनी आयच्या ह्या सुवाळ्यार ह्या आंगणांत एक दबाजीक संभ्रम चलोवच्याक सजां गेलें कुटाम सबार तेंपा तावन अत्रेगून आसलें आनी हाचे खातीर योजन घालून आसलें आनी तें योजन आज आमच्या मुखार रूप पळोवंक मेळटें आसा. तर मोगाचो न्हू अलायराच्या पयल्या कुंभाराच्या संभ्रमाक हांगासर जमलेल्या तुमकां हर एकल्याक रोशन दीप्ती एस्ट्रा आनी अलायरा आनी सजां गेल्या सक्कड कुटुंबां तर्फेन माया मोगाचो स्वागत हांव मागतां. म्हाका कळीत आसा मोगाचो न्हू आज जर तर हांवें तुमकां ताळयो पेटोवंक सांगल्यो तर तुमकां इल्ले कश्ट बोगात. कित्याक आयच्या कार्याच्या सुरवेर एंट्रन्सार सेंट अँटनी केटरर्स हाच्या मालकाच्या ह्या संभ्रमाक हाच्या सगळ्या कुटुंबांनी आमा समेसांक भरपूर प्लेट बोर स्टार्टर्स दिल्ले आसात. तुमी ते सेवता आसतना हे कुटाम अलायरा बराबर ह्या वेदीक येवच्याक आतुरायेन राखून आसा मोगाचो न्हू. लेडीज अँड जेंटलमेन, इट्स टायम टू वेलकम
Alira, who has received Jesus Christ in the form of Holy Communion for the very first time, and along with the lovely parents of this child and the family members, she is awaiting a grand entry to this beautiful venue. Bazar Karnagat Mogachano Yegadi Boram Chabosketa Nami Samesa Oberavia, ladies and gentlemen, kindly stand. Pulyam Plati Hatan Natali Sakran, get to Talio the Ablake pudding. Roshan, Deepti, Asra, and Alira. Talio tumche katir. Ai kalio mo tumka? Yes. Ani ह्या वेदी केवनो हो समरम समरम चाक तुम्ही आत्रे गुण आसात ही आमची पातयेणी. तर मग अचनो आमच्या ताळयांच्या आवाजाबरोबर स्वागत आम्ही करूया the wonderful family of the D'Souza's alongside Alira. Ole, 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 ole. Everybody put your hands together. Ole, ole, feeling hot, hot, hot. Roshan and Deepti, wave your hands up in the air. Come on. The lovely grandparents of Lyra. Feeling hot, hot, hot. Ole, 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 ole. Ole, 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 ole. Feeling hot, hot, hot. Feeling hot, hot, hot. Me mind on fire, me soul on fire. Feeling hot, hot, hot. Party people all around me, feeling hot, hot, hot. What you do on a night like this? Music sweet, I can't resist. We need a party. Everybody applaud together to the lovely family on stage. My con jam, we go hot, hot, hot. Feeling hot, hot, hot. Feeling hot, hot, hot. Mogacano, Yegadi Borami Sumesa Ubins Ravia. Yavedi Cher, Sobai Sodonche, Suglen Kutam, Alira Barabar, Hangasaro, Ubeasa, Sukra Subi this Satnangi. Get to Talio the Abulandanga. Tum Chotalio, Kanditaran, Angasera, Aikata, Puno, Hame Gayan Karta. When we all are happy, we clap our hands, right? So now join me in showing your happiness towards Alira. When we are happy and we know it, clap our hands. Roshan म्हणालो आज या अंगणात 2,500 लोक असा म्हणून 2,500 लोकांच्या ताळयो इतल्योच घ्या ऐकूनचो ना जोरान. When we are happy and we know it, clap our hands. When we are happy and we know it, clap our hands. When we are happy and we know it, and we really want to show it. When we are happy and we know it, clap our hands. Lovely. आता त्याच पदाक एक टाइट फ्लाइंग केस आमच्या आलाय राख दियांगी. हांगा सर तुम्ही ताका बरो एक फ्लाइंग केस दिवं का? Ready? Everybody? When we are happy and we know it, fly a kiss. Correct. तुमका गोत्ता असा नाही गे तुमच्या किसान दिला आवाज असूंक जाय सगळ्यांच्या किसान दिला आवाज. Come on. When we are happy and we know it, fly a kiss. When we are happy and we know it, and we really want to show it. When we are happy and we know it, fly a kiss. Okay, Alira सगळे थांबडे झाले तुमच्या मोगान. तर मोगाच्या नो तुमका देव बरे करू म्हणता येगडी बोर आमची मानाची बसका आम्ही स्वीकार करूया. वेदीचेर आसच्या या कुटुंबदारांची वळख सगळ्यांकी आसा तरी पूण आज या संभ्रमाच्या वक्ता ही वेदी सुरंगारावच्या या अपूर्बायेच्या कुटुंबदारांची मोठ्यान वळख करची म्हजो कायदो जावन आसा. Aliraच्या बगलेन Aliraक जल्म दिवन मार्गदर्शन दिवन क्रिस्ती मौल्यांनी नेटोवन जिविताच्या या महत्वाच्या पावंडाक पावयल्ली Aliraची मोगाची मम्मी डॅडी उबी आसात. डॅडी आसा आमच्या मोगाचो मोडांक आपसो कळो. रोशन गट्ट म्हणा. रोशन सगळ्यांकी वेव कर. एक अपूर्बायेची गडी तुका सगळ्यांकी वेव कर. हाय म्हण. Come on. Come on, wave back everybody. वय आणि त्याच्या बगलेन Alira आसा. Aliraच्या बगलेन तिशलान उबी आसा. Aliraची मोगाची मम्मी आणि रोशनाची सोबीत पतीन. मोगाच्या नो दीप्ती D'Souza. Ladies and gentlemen, put your hands together. इलेक्शनाक म्हणे रावले आहे की सगळ्यांना तुकाच सपोर्ट करते तसात कितें गजाल. ओके हे जोडे
प्रस्तुत मोडांक आप वस्तीकर आसा आनी अपूर्बायन आपले कुटुंबनी बगार सेंट एंटनी केटरर्स सोलोवन आसा लोकांक रुचीक रुचीक जेवण दिवच्यात तांचो हात खंडीत आसा आनी लोकांच्या तोंडार परजळ हाडची सकती तांचे कडेन आसा. विशिंग यू ऑल द व्हेरी बेस्ट रोशन अँड दीप्ती. सांगात रोशनाच्या बगलेक उबे आसा अलायराची बाय. बाय म्हणटा की काले म्हणटा अलायरा अँड बाय अण्णाबाई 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 म्हणटा की सॉरी एकली कोणी सांगा ॲस्ट्राबाई म्हणता की ओके ॲस्ट्राबाई म्हणटा आणि ॲस्ट्रा इज हियर. लेडीज अँड जेंटलमॅन पुट युअर हँड्स टुगेदर फॉर ॲस्ट्रा. इतल्यान बसली दिप्तीच्या कुटुंबाची गे सगळं आवाज करणार तसात. ओके ग्रेट. आणि हांगासर अलायराक वडा मोगान पोशेल्ली अलायराची दोग आज्यो आसात मानेस्तीन स्टेला डिसोजा आणि मानेस्तीन स्टेला डिसोजा. दोगांय स्टेला डिसोजाक घट्ट ताळयो दिव्या. तू मायंगी तिका माय म्हणचे बरी जाता गे ना आई वत जाली असता सड्ड म्हळ्यार न्ही गे. आणि हांगासर अलायराची मोगाची पोदोर्न मोदोर्न आसात आणि तांच्या हातांत एक ल्हानसो बाळ आसा. त्या बाळाचे पडल्यान दवरच्या कार्याक हांव एमसी आसलो. आज म्हाका एक परतेक अवकाश अलायरा ओके नेक्स्ट वन म्हणी सांगतना उडास जोर जायत गे. ओके आणि ती जावन आसात आमच्या मोगाची जॉयलन आणि क्रिस्टल. घट्ट दोन ताळयो पोदोर्न मोदोर्नीक. आणि मोगाच्या न्हू आयच्या ह्या सुवाळ्यार जमलेल्या तुमकां सुमेश सांग कुटुंबातर्फेन ह्या कार्याक हांवें येदोळूच येवकार मागला तरी पूण तुमकां सुमेश सांग व्हडा मोगान येवकार मागचो कायदो हातीन घेतला. ॲस्ट्रा मुखार येवच्याक उलो दिता आनी सुमेश सांग वेलकम करच्याक आयच्या कार्याक बरो येवकार मागच्याक तुजे लागीं उपकार मागता. गुड इवनिंग एवरीवन. सर्गा सुमसर असो राय आमचो सोडवंतार जेजू क्रिस्त उंड्या रुपी पयले पावटी म्हजे बहीण एलेराच्या काळजांत आयला. आमकां वर्तो संतोष आनी संभ्रम ह्या संतोष संभ्रमांत हजर जाल्ल्या तुमकां सुमेस्तांक भोव मोग असो येवकार मागता. थँक यू फॉर जॉयनिंग अस. वी आर डिलायटेड टू हॅव यू ऑल एन्जॉय दीस इवनिंग. आणि मोगाच्या न्हू आयच्या ह्या कार्याक वड्याचे गुरकार मनेस किरण मस्करेनस हजर आसात. तुमकां कुटुंबातर्फेन प्रत्येक तरान रोशन दीप्ती अलायरा आनी ॲस्ट्रा तर्फेन माया मोगाचो स्वागत हांव मागतां. घट्ट दोन ताळयो दिव्या आमच्या गुरकारामाक आनी स्वागत आमी मागया. आयच्या ह्या कार्याक आमच्या मदें देवाचे मनियारी सिस्टरां सगळीं हजर आसात. तुमकां सुमेश सांग काळजांत हांव परत एक पटी बरो येवकार हांव मागतां. मोगाच्या न्हू मुखली वेलगडी आसा मागण्या विधेची. जर तर आज आमी सुमेश हे कुटुंब जावन ह्या आंगणांत हो संतोष संभ्रमच्याक हजर जाल्या तर सर्गीन देवा बापाची आशिर्वादां खंडीत तरान आमच्या मदें आसात. सकाळींचें वातावरण तुमी पळयलें जाल्यार म्हजी कूड कांपल्ली रोशनाची कूड कितें जाल्ली म्हूण म्हाका गोत्तू ना. इतलो लोक इतलें व्हडलें कार्य बऱ्या तरान चलोवच्याक देवाची आशिर्वाद येदोळूच आमचे कडेन आसात. देवाक अर्गां दिव्या सगळीं उबे रावया आनी मागण्या विधींत पात्र घेवया. मागण्या विधी चलोवन व्हरच्याक मनेस्तीन लाविना लोबो आनी सांगात्यांक मुखार आपयता. मागण्या विधी चलोवन व्हरच्याक. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. ये बापा तू आमचो सोमी
तुझ्या मोगाची भुरगीं आमी हे बापा तू आमचो सोमी तुझ्या मोगाची भुरगीं आमी तू आमकां राखताय तू आमकां पोसताय तू आमचेर ओडताय तुजी देणी हे बापा तू आमचो सोमी तुझ्या मोगाची भुरगीं आमी भुरग्यांक खातीर जागृत रावचे मोगाळ काळीज तुजे तुझ्या हातान रक्षण घेवचे कसले अदृश्ट आमचे हे बापा तू आमचो सोमी तुझ्या मोगाची भुरगीं आमी हे बापा तू आमचो सोमी तुझ्या मोगाची भुरगीं आमी सोम्याच्या बुडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि ती पवित्र कृपे संभावली नमान मरी एक रुपये बरले सुमती ये संगता स्त्रियांत तुम सदैव सुधी फॉल्ट जे कुछ चेंजेस जो भगवंती मरिये दवाच में म पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आपले सोम्याची साखर तुझ्या शब्द प्रमाणे आमच्या तेसा नमान मरी एक रुपये बरले सुमती ये संगता स्त्रियांत तुम सदैव सुधी फॉल्ट जे कुछ चेंजेस जो भगवंती मरिये दवाच में म पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेंची आलो नमान मरी एक रुपये बरले तुमची ये संगता स्त्रियांत तुम सदैव सुधी फॉल्ट जे कुछ चेंजेस जो भगवंती मरिये दवाच में म पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन भगवंती देवाचे मय आमोबाचो विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर मागया येसुम्या बोडव्या बरी खबर दिले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाण जाल्या ताच्या कष्टांनी कसावरवीं जीवनपणाच्या आनंदाक आमी पावचे तुझी कृपा आमच्या अंतस्कनी वत म्हणून आमी मागतां त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तशें आता आणि सदां सर्वता आमेन महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तशें आता आणि सदां सर्वता आमेन महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तशें आता आणि सदां सर्वता आमेन देवा केल्या बडव्या म्हज्या रक्त्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या दयेन म्हजी मोत वाडाय म्हाका राख सांबाळणे सलय आमेन आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें रास आमकां येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची भातकां बगोस आनी आमकां ताळण्यान पडोवं दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार आमेन नमान मरी एक रुपये बरले सुमदी ये संगता स्त्रियांत तूं सदैव सुदी फॉल्ट तुजी कुछ चेंजेस जो मगीन देवाचे मया मोप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या ससना सोविशो दी थनका येसुम्या निरंतर प्रकाश संचे फंगोंदी समाधानी तुझे अशे आमेन आता आमी देवाचें उतर आयकुया जुवांव परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता म्हजो संतोष तुमचे थंय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां हो म्हजो उपादेश हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिवचे प्रास वर्तो मोग दुसरो ना हांवें तुमकां फरमायिल्लें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात ह्या फुडा हांव तुमकां साकोर म्हणना कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें कळीत आसना पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा कित्याक म्हज्या बापा तावन हांवें आयकल्लें सकट हांवें तुमकां कळीत केलां देवाचें उतर हें देवाच्या उतराचेर नियाळ दिवच्याक तुमच्या मुखार फादर विक्टर डिसोसा फकत 3 मिनिटां दया करून बसात मोगाच्यानो आनी आज पयले पावटी पवित्र क्रिस्त प्रसाद सेवल्या आलायरा मस्त पावटी
स्वीट्स काण गेल्यार कितें जाता शुगर येता म्हणटात मस्त पावटी बिडी सिगरेट ओडल्यार वय कॅन्सर येवंक पुरो मस्त पावटी आमाल सेवल्यार अल्कोहॉलीक मनीस जावंक साध्य आसा पण मस्त पावटी क्रिस्त प्रसाद सेवल्यार उपगण येना जेजूच्या इश्टागतींत आमी वाडटा परण्या सोल्ल्यांत अरण्यांत इस्रायल लोकांक देवान मान्ना म्हणलें खाण दिल्लें आनी हे मान्ना खावन तांकां उपगण आयली कित्याक ते मान्ना केल्या उपरांत ते मरण पावली म्हणून जेजू सांगता पण जेजू म्हणटा म्हजे मांस आनी रगत तुमी पियेल्यार तुमचें थंय सश्णीक जिवीत आसा म्हणून आनी जेजू म्हणटा आज हांव तुमकां इश्ट म्हूण आपयतां तर मस्त पावटी क्रिस्त प्रसाद सेवल्यार आमी कितें जाता जेजूची स्वीट हार्ट आमी जावंक साध्य आसा तर आलेरा तूं जेजूचें स्वीट हार्ट मस्त पावटी तुवें एवकरिस्त क्रिस्त प्रसादाक सेवंक आसा आमी जेजू थंय सदांच एकवटीत जावंक साध्य जायनातल्यार जेजू आमच्या सांगाता सदांच ह्या क्रिस्त प्रसादा मारिपाक तुजे थंय येतलो तर जेजू सांगाता रावोंक सदांच आशेवन तुवें तुजें मुखलें जिवीत सारूंक आसा जेजू म्हणटा हांव तुमकां सर्गींचे गूट उगडापे करता ल्हानांक तुवें उगडापे गेल्ले बरी आमकां ल्हाना भुरग्यांक जेजू सशीन तो आपयता ल्हाना भुरग्यांक म्हजे सशी येवंक सोडा म्हणटा तर अलेरा जेजू सशीन तुवें तवळ तवळ वच जाय आनी जेजूचें मांस आनी रगत ताच्या इश्टागतीची एक काणीक जावन ताणें दिल्या कशें इश्ट आसल्यार एकामेकाक काणीक दितात तशेंच तुका जेजून ताचेंच मांस आनी रगत काणीक जावन दिलां देखून ही काणीक जोगासणेन सांबाळूंक सदांच त्या इश्टागतेन जियोंक तोच तुका फावो करून दी आनी आज इतलो व्हड संभ्रम कित्याक एक पयल्या कुंभाराक इतलो व्हड संभ्रम कित्याक म्हणलें सवाल येताना तर फादर मायकलान पयल्यान सांगलें रायांचो राय सर्गा संवसाराचो सोडवंदार तो मनशाकडचो रक्षक तर ताका आमी कितलो मान दिल्यार उणोंस आनी तितलो संभ्रम केल्यार तो उणोंस देखून आमी जेजूक काण घेतना कितलो व्हडलो संभ्रम आमी चलयता तितलो संतोश आमचो दडतो जावंक जाय तितलेंच न्हय एक चरित्रेंत एक राय आसलो लुईस चौदावो म्हणून ताजे कडेन विचारलें गे पत्रिकारताना विचारलें तुज्या जिणेंत वर्तो दीस खंयचो गे म्हणून आनी तांणी अपेक्षिल्लें भविष्या हो राय सांगतलो आपणाक रायपट बांदलो दीस भारी व्हरतो म्हणून या जल्मलो दीस व्हरतो म्हणून पूण रायान सांगलें हांवें क्रिस्त प्रसाद पयले फावटी खाण गेल्लो दीस म्हज्या जिणेंत व्हरतो देखून तशेंच आलायरा तुज्या जिणेचो व्हरतो दीस देवान तुका फावो केला आनी आज तुवें मोगान व्हरती तयाराय कर जेजूक तुवें सेवलाय जेजूक तुवें इश्ट करून गेलाय दुसरे इश्ट ह्या संवसारांतले तुका खंयसर सोडून वेतीत पण जेजू तुका सोडचो ना सदांच ताच्या सांगाता रावोंक तुवें आशेवन सदांच तुजी जिणी संतोश बरी जावन जियोंक तो तुका आदार दितलो त्या जेजूची आशिर्वादां तुजेर आनी तुज्या कुटुंबाचेर हांव मागतां देव बरें करूं उबें रावया सर्गींच्या बाप्पा आमच्या दुवे अलायराक क्रिस्ती भावार्थाचे देणे दिले हो भावार्थ गूण करूंक ताका शिक्षका बराबर वावरूंक आमकां फावो केलें जेजूची करी वळोवप आनी इश्टागात ताका लाबून ताचो फुडार बरो जावंक म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक बापा आमचे मागणे आयक मोगाळा बापा आलायराच्या पयल्या कुंभाराच्या संभ्रमान आमी वांटेली जाताना ह्या संभ्रमाचो आत्मीक संतोश आलेरा थंय आनी आमचे थंय सदांच आसन मागता बापा आमचे मागणे आयक सर्गींच्या बापा
आज हांगासर जमो जाल्ले आमी एलेराचेर तुजी आशिर्वाद मागतांव आनी आमी सर्वांनी पवित्र सभेचे क्रियाळ संदेश जावच्याक तुजो आदर मागतांव. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळा बापा, ल्हान भुरगीं तुका मोगाची, तूं आमचो विशेष मोग करताय. अल्लूक आनी म्हाका बरी आवय बाबे दिल्ल्या आमी तुका दिनवासतांव. ह्या संवसारांत आसच्या दुबळ्या भुरग्यांचो आमी उडास काडटांव. तांचेर दया दाखय म्हूण मागतांव. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या बापा, देवा दिन जाल्ल्या आमच्या आबांक सदांच तुजे परजोलीत मुखामल पोलोवचे बाग फावो कर. देवा दिन जाल्ल्या आमच्या कुटुंबाच्या हर एक सांद्यांक तुज्या गोपांत घे आनी ससनीक विशय लाभय म्हूण मागतांव. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या बापा, अलेराच्या आवय बापाय संगी आमी ताची पोदोन मोदोन जावन ताच्या पयल्या कुमगारा संभ्रमांतय संतोष पावतना अलेरेचेर तुजी आशिर्वाद घाल म्हूण नम्रतायेन मागतांव. बापा आमचे मागणे आयक. सर्व आमची मागणी सुम्याक भेटोवन आतां सुम्यान शिकयले मागणे सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येव, तुजी खुशी सदांच जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवं दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. अर्गां पाटयतां जेजू ये मोगाळा. काळजांत आयलाय बिडार केलाय अर्गां अर्गां जेजू दयाळा. सर्वांक मोगान पोसताय, मासा रक्तान दादोस करताय. आमा सर्वांक मोगान पोसताय, मासा रक्तान दादोस करताय. उपकार तुजो बावडू कसो मोग करच्याक दी आदार तुजो. आमची बसकां स्वीकार करया मोगाच्या. मागण्याचो वेळ संपत आयला आनी आतां वेळ आयला आलायराक कुटुंबादारांनी ह्या वेदीचेर बेसांव दिवचो वेळ. पयलें मोगाची पणजी आसा मानेस्तीन एलिज लोबो आनी ती सकला थंयसर बसल्या. आलायरा दयकरन सकयल वचून कुटुंबाच्या मालगडी
व्यक्ती ती जावन आसा तिचे कडचे बेसांव घेवन पाटी ह्या वेदिक येवच्याक तुजे लागीं उलो हांव दिता मोगाचो न्हू मानेस्तीन एलिस लोबो आमच्या मदें आसा कुटुंबाची मलगडी व्यक्ती आलायराक पणजी पडटा घट्ट ताळयो दिवया ह्या मानेस्तीनेक लांबावक बरी भलायकी मागया आनी आयच्या दिसा सर्गींत हांव न्हू बेसा मातसो शिवरूच वतात आलायरा आनी ह्या कुटुंबाचेर आनी ह्या कार्याचेर देवादीन श्री जोकेम डिसोजा आनी देवादीन बर्नार्ड डिसोजा आलायराचे मोगाचे आब ह्या बाबतींत तांचो उगडास आमी करता आसतना मुखार हांव आपयता तांच्यो पत्न्यो मानेस्तीन स्टेला डिसोजा दयकन मुखार सरच्याक आनी आलायराक पयलें तुमी बेसांव दिवच्याक ह्या वेदीचेर गॉड पेरेंट्स मुखार येवच्याक उलो दिता मोगाची पदून मदून आलायराची जॉयलन आनी क्रिस्टन मानेस्तीन रोशन दीप्ती सांगता एस्ट्रा सांगता मेळून आलायराक बेसांव दिवचे मोगाचो मुखली वेलगडी आसतली ह्या संभ्रमाच्या अधिकृत रितीचे उक्तावण केक कतरच्या मुखांतर केक दयकन वेदीक हाडूंक तुमच्या लागीं विनंती करता आलायरा तुका इतलो लोक हांगासर वळखता सबार जाण हांतू इगर्जेकी आयिल्ली मिसाचें बलिदान भेटयलें कोणी तुका सांगलें की तुजी स्मायल बारी सोबीत आसा म्हणून सांगू ना गे हांव सांगता कित्याक गोताय आलायरा खंयच्या क्लासींत आसाय 4th स्टँडर्डांत म्हाका कुमगार मेळटना 3ऱ्या क्लासींत आसलो आनी हांवें तशें हांसो दिल्लो जाल्यार काही ना डायरेक्ट वट्टे 4 दांत नांत मुखार आनी आलायराक पळया सक्कळी दांत सोबीत आसात आनी परजळटा ते आनी ताचो संतोष जेजू क्रिस्ताक पयले फावटी उंड्या रुपार काळजांत स्विकार केल्लो संतोष ह्या केकींत आटापून आसा कुटुंबा सांगता मुखार येवच्याक उलो दिता आनी ही केक कातरच्या मुखांतर आयच्या ह्या संभ्रमाक अधिकृत रितीचे चलावण दिवच्याक तुजे लागीं विनंती करता लेडीज एंड जेंटलमेन द सेलिब्रेशन्स बिगिन फ्रॉम दिस पॉइंट सो लेडीज एंड जेंटलमेन जॉइन मी in clapping our hands together and congratulating Alayra once again for having Jesus Christ for the very first time in the form of Holy Communion. It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine cheesy, you can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air like I don't care, baby, by the way. Because I'm happy, clap along. And if you feel like a room without a roof, because I'm happy, clap along. And if you feel like happiness is the truth, because I'm happy, clap along. And if you know what happiness is to you, because I'm happy, clap along. And if you feel like that's what you wanna do, because I'm happy, clap along. And if you feel like room without a roof, because I'm happy, clap along. And if you feel like happiness is the truth, because I'm happy, clap along. And if you know what happiness is to you, because I'm happy, clap along. And if you feel like that's what you wanna do. मोगाचो संभ्रमाचो संतोष आंगणाच्या सांदी मुल्याने पासारला आलायरान गट्ट थाळयो दिया परत एक बटी आलायराक अभिनंदन पाठवूया
आणि आयच्या वक्ता मोगाच्या नो हांगासर आनी एक सोबित केक आसा केल्ली आसा आणि ती केक जावन आसा एका व्यक्तीच्या बर्थडेची. कालच्या दिसा आपलो बर्थडे संभ्रम म्हणून आज त्या बर्थडेची केक तुमच्या सुमेसांच्या हुजेर हांगासर ह्या वेदीचेर कातरच्याक मुखार हापोवंक आशा येता. आलायराची मोगाची मावशी स्लानी देखून मुखार येवच्याक तुजे लागीं विनंती करता. सांगताच तिका सांगात दिवच्याक मनीस रायन तुम्ही मुखार येवचे आनी ह्या केक कटिंग सेरेमनींत तुमचो पात्र दिवचो. मोगाचे न्हू आमी समजता. ओके रोशन म्हणटा तसा द एंटायर फॅमिली शूड जॉइन देम ऑन द स्टेज. कोणाचें नांव उल्लेख करिनासतना कुटुंबाच्या समेसांक रोशनाच्या बाबांक सगळ्यांक ओनयेंक सगळ्यांक मुखार आपयता आनी ह्या कार्यांत तुमचो बहीण रोशनाची बहीण आसा. या सेकंड फॅमिली मेंबर्स म्हळ्यार कळ्ळें न्ही तुमकां. द फर्स्ट फॅमिली सर्कल प्लीज कम ऑन स्टेज अँड बी अ पार्ट ऑफ दिस जॉयस ओकेजन. So ladies and gentlemen, the very gorgeous, very beautiful Slani is here who's celebrating her birthday. Actually, she celebrated her birthday yesterday, but today here is the cake dedicated to this wonderful lady by the family members. Are you ready, Slani? Okay, tumi sakna tayar asat ki? Jaran, join me in congratulating and saying happy birthday. 3, 2, 1. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May the good God bless you. May the good God bless you. May the good God bless and keep you. Happy birthday to you. बार बार दिन ये आए, बार बार दिल ये गाए, बार बार दिन ये आए, बार बार दिल ये गाए, तुझे ये हजारों साल ये मेरी है आरज़ू. Happy birthday to you. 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 कुटाम ओडलें आसा आनी एकामेकाक केक खावोवच्या दिल्लो वेळ खंडीत वेतलो. आमी मुखार शिया मोगाच्या न्हू हांगासर संभ्रम ह्या आंगणांत वमथून बरोवन आसा. देखून हांव उलो दितां फाटल्यान कोण थंय उबे रावल्यांत मुखार हांगा जाय तितलीं बसकां आसात. सबार जाणांक पळयता थोडी भुरग्यांक आनी घेवन उबे रावल्यान. दे कॅन फील होम. कम हियर अँड टेक युअर सीट्स इन द फ्रंट. हांगा तावन तुमकां पळोवंक की बरें दिसतलें. ह्या वेदीचेर सबार कार्य जावचें आसा देखून फाटल्यान उबे आसलेल्या सगळ्यांक विनंती करता जाय तितलीं बसकां आसात. उण्यार उणे 1-200 बसकां हांगासर मुखार आसात. थंय कोण नियनात तुमच्या खातीरच दवरलीं बसकां तीं जावन आसात. देखून तुर्तान मुखार येया आनी ह्या बसकेर तुमचे बसकां स्वीकार करना कार्य ददोस करा. Ladies and gentlemen, requesting all of you to kindly be seated. There are a lot of seats here just kept for you guys, so please come and feel free. आणि मोगाचनो या वक्ता हांगासर आसलेल्या सर्व याजक बापांक आनी धन भयणींक हांव मुखार आपयतां. एक घडी बोर मुखार येवच्याक आलायराक बेसांवांनी भरच्याक आनी तस्विरेक उबे जावच्याक आलायरा सांगता. Requesting all the priests and nuns in the house, please come forward, join Alaira on the stage, bless her and stand with her for a picture. मोगाचनो आयचे कार्य व्हडा गद्दाळायेन दबाज्यान प्रारंभ जाल्लें आसा आनी आज ह्या संभ्रमांत पयलो महत्व दिवचो आसा खाणाक आनी पियोण्याक. देखून तुमच्या लागीं विनंती करता ह्या घडयेंत हांव मोगाचनो आयच्या कार्याची स्टॉलां तुमी पळयतात. खंयसर बसल्यात तुमी खंयच्या कुशीन घुल्यार तुमकां एक ना एक स्टॉल दिसता. हांगासर टी कावंटर आसा, थंयसर मॉकटेल कावंटर आसा, ताच्या उपरांत गंजी पेजेचें कावंटर आसा
आणि त्याच्यानंतर पिझ्झा काउंटर फाटल्यान थंयसर गेल्यार वेलकम ड्रिंक स्टार्टर काउंटर तुम्ही येदोळूच तेणेंतल्यान पाशार जावन आयल्यात. तुम्ही बसल्या फाटल्या कुशीन ऑमलेट लाईव्ह ऑमलेट काउंटर आसा आणि त्या कोनशार आणि एक मॉकटेल काउंटर आसा. थोडी बसून पळयतात जावंक पुरो. मॉकटेल काउंटर दिसता, कॉकटेल काउंटर काही हा म्हणून चिंतात जाल्यार आयच्या या संभ्रमाचे कॉकटेल आणि हार्ड ड्रिंक्स काउंटर ह्या सभांगणाच्या भितर वेदीच्या फाटल्या कुशीन आसच्या बडांकापच्या सभांगणा भितर 2 काउंटरां आसा केल्लीं आसात. तुमच्या लागीं विनंती करता मोगाचे कार्य हांगासर खंडीत तरान जावनूच आसतलें. तुमचो मोग तुमचो सहकार पाठिंबो खंडीत गरजेचो पूण आमी कोणायकी हांगासर राखयनाव जाल्ल्यान जे कोणाक मुखार सोंक आसा, जे कोणाक ताण लागल्या, जे कोणाक भूक लागल्या मुखार सरयेत आनी ह्या काउंटरांनी तुमी विजीट करून तुमच्या मनपसंदीचें खाण आनी पिवन घेवयेत. ही जावन आसा विनंती येता रोशन, दिप्ती, आलायरा आनी आस आनी सगळ्या कुटुंबा धांवन तुमकां परत एक पडी स्वागत मागता आनी मुखार सरच्याक विनंती करता. मुखार सरच्या फुडें जेवणाचेर देवाचे आशिर्वाद घालच्याक बाब वलेरियन डिसोजा आमच्या मदें आसात. हे घडी वेदीक येवन ह्या जेवणाचेर आशिर्वाद घालच्याक तुमच्या लागीं विनंती करता. तुम्ही बसले कडेच सम्याक अर्घां दिवया ह्या संजे खातीर. आलायराम पयले फावटी जेजूक ताणें स्विकार केला. व्हरतो संभ्रम जेजूच्या मानाक आलायरेन आनी ताच्या कुटुंबान केल्लो जावन आसा. त्या देखून ही सांज सदांच आमकां उडासाची जावं दी. बापा तुवें ह्या कुटुंबाचे उतरल्या सर बेसांवा खातीर तुका बेरगां दिता हांव. आलायरेच्या देना बसत आनी तशेंच कुटुंबां बसत ह्या संभ्रमाचेर तुज्या आशिर्वाद घालाय. ह्या संभ्रमाचो गुरसांव शेवच्या जेवणाचेर तुज्या बेसांव घाल आनी आमकां सदांच तुज्या मोगान सांबाळ. हें आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मोगाचो जेवणाची काउंटरां थोड्या वेळा उपरांत उक्तीं जातलीं. हांगासर थोडीं कार्य ह्या वेदीचेर चलतलीं पूण मॉकटेल काउंटर्स, कॉकटेल काउंटर्स, पेजेचे काउंटर, थंयसर पिझ्झा काउंटर आनी ऑमलेट काउंटर, स्टार्टर काउंटर हें सगळी उक्त्यांच आसतलें. तुमच्या मनपसंदीचें खाण आनी पिवन तुमी घेवच्याक परत एक पुडी तुमच्या लागीं विनंती करता. वडोल पाद्र्यापान सांगलें न्ही गे सड्ड पियेत्याक काला म्हणटात अल्कोहॉल म्हणटात. सकड बिडी सिगरेट वडल्यार जिवाक पाड म्हळें. आतां सड्ड जेवल्यार कितें म्हणटात ताका? हा सड्ड जेवल्यार कितें म्हणटात? आयकना बकासुरा उरिल्ली म्हणटात जावंक पुरो. पूण आज आईच्या आंगणांत कोण बरें घट्ट जेवतात पळय तांकां सेंट अँटनी केटरर्साचे अभिमानी म्हणून आपयतले हांव खंडीतरान. देखून तुमच्या लागीं विनंती करता मुखार सरच्याक आनी तुमच्या मनपसंदीचीं खाण पेवनां घेवच्याक आनी फाटीं येवन बसका स्विकार करणं मुखलें कार्य दादोस करच्याक तुमच्या हर एकल्या लागीं खालती विनंती. आलायरा वडोल थावन राखून आसा. संभ्रमाची वेळगडी केदाळा येता म्हणून आनी आलायराचे एकच आशा जावन आसा. आलायरा एक तालेंतवंत बाळ डान्सिंग, सिंगींग, उलोवण्यांत हर एकल्यांत ते मुखार आसा आनी आज ह्या कार्यांत ताची एकच आशा जावन आसा. ताच्या सांगता ताच्या कुटुंबादारांनी आनी हांगासर जमलेल्या ताच्या इश्ट मंत्रांनी सगळ्यांनी एक मोठो पुरशांव करीचे फाटीं येवन तांच्या सांगता इल्लें नाचाचे म्हणून. देखून हांव उलो दिता आलायराच्या लागशिल्ल्या कुटुंबादारांक, पयशिल्ल्या कुटुंबादारांक, इश्टांक सगळ्यांक एक घडी बरोबर उबे रावा पळया. एवरीबडी कायंडली रायज. आलायराचेर मोग दवरून हांगासर आयच्या संजेर हजर जाल्लीं सगळ कुटुंबादारां उबे रावा. ऑल ऑफ यू कम ऑन. ओके आलायरा ह्या वेदी घेवच्याक तुज्या लागीं विनंती करता. ह्या आंगणांत आतांच 1-1.5 हजार
2000 की लोक आसा तशें म्हणटाना आलायराक सगळ्यांकी लागीं तावन पळोवची आशाय आसा. रोशन सकयली आज तुका एक डान्स करूंक अवकाश नातल्यार तूं सर काजारांनी कार्यांनी सगळी बिजीच आसताय. आज पयल्या फावटी कुटुंबा सांगाता 2 घडयो पशार करच्याक संतोष म्हणच्याक तुमकां सोमेश सांगी एक अवकाश. So may I request you all to make 2 lines behind Alaira and join her here on the stage. Everybody, मुखार या. एक ल्हानसो पुरुषां कडेन आमी हांगासर वसया सगळ्यांकी हाय म्हणया आनी पाटया बेगीन. Come on everybody. Quick, quick, quick. मगाचो न्हू तुंबे फादर मुल्लर्स हॉस्पिटलाचे डिरेक्टर बाब आमच्या मदें आसात. फादर तुमकां ह्या कार्याक स्वागत हांव मागता आसतना हांगासर येवन आलायराचेर बेसांव वतल्याक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. ओके हांगासर पार्टीची म्हण सांगूंक जायना कित्याक आमी सगळ्या आलायराच्या संतोशान हांगासर आयिल्ल्या जाल्ल्यान तुमची इल्ली सकत एनर्जी भायर घाला पळया. 3, 2, 1 थंयची वगेत आसात कितें गजाल बार कावंटर उक्ते जाला ताडीचे गे तुमकां. ओके 3, 2, 1 everybody shout out for Alaira. Great. Okay. All the family members, Alaira Mukariye, Hangasariye, Astra Mukariye, join Alaira. As Alaira Katun Sudedi. Okay, ready? Everybody. Hangasaro, March करसो एकच उद्देश थंयसर तितलो लोक बसला सगळ्यांक लागीं जावन तुमकां पळयचें सुबीत सुबीत दिसतात नवीन नवीन कपडां घालून आसात. आज म्हणी तुमकां लागीं जावन सगळ्यांक पळोवन खुश जावन दीत न्ही गे. ओके रेडी ऑल ऑफ यू जॉइन अलायरा एट द बैक कम ऑन लगे 2 लायनी करा. अयो या रोशनाक धरचे बारीक कश्टांचें काम. रोशन खंय हाडल्या री ताका पाटी धडा. Ready? We have band vibes today, playing some amazing numbers for the evening and setting the mood right, ladies and gentlemen. Are you all excited? Come on, everybody, raise your hands in the air. जुल्फों का रंग सुनहरा, ये चील सी नीली आंखें, ये राज है मैं गहरा. तारीफ करूं क्या उसकी जिसने तुम्हें बनाया. Follow me, come on. तारीफ करूं क्या उसकी तुम्हें बनाया. ये चांद सा रोशन चेहरा, जुल्फों का रंग सुनहरा, ये चील सी नीली आंखें, ये राज है मैं गहरा. तारीफ करूं क्या उसकी जिसने तुम्हें बनाया. तारीफ करूं क्या उसकी जिसने तुम्हें बनाया. She'll be coming round the mountain when she comes. She'll be coming round the mountain when she comes. And she'll be coming round the mountain. She'll be coming round the mountain. She'll be coming round the mountain. She comes. And she'll be riding 6 wild horses when she comes. Hee-ha! She'll be riding 6 wild horses when she comes. And she'll be riding 6 wild standing horses. here. She'll be riding 6 wild horses. She'll be riding 6 wild First Holy horses when she Communion. comes. Wave your hands Singing and yeah, congratulations. yeah, Come on. yippee, yippee, yeah. Singing yeah, yeah, yippee, yippee, yeah. Singing yeah, yeah, yippee, yippee, yeah, yeah. Yippee, The lovely yippee, yeah, people yeah. here, come on. Yippee, yippee, yeah. My pony lies over the ocean. Come on. My pony lies over the sea. My pony lies over the ocean. Oh, bring back my pony to me, to me. Oh, bring back, oh, bring back, oh, bring back my pony to me, to me. Oh, bring back, oh, bring back, oh, bring back my pony to me. Everybody clap along.
There's a brown girl in the rain. Tra-la-la-la-la, brown girl in the rain. Tra-la-la-la, she looks like a sugar in a plum. Now hands up. Show me your motion. Tra-la-la-la-la, come on, show me your motion. Tra-la-la-la-la, show me your motion. Tra-la-la-la-la, she looks like a sugar in a plum. Well, Joanna, she runs the country. She runs in Durban and the Transworld. She makes a few of the people happy. Oh, she don't care about the rest at all. Everybody jump along. She's got a system they call apartheid that keeps her brother in a subjection. But maybe pressure will make Joanna see how everybody could live as one. Oh, give me hope, Joanna, give me hope, Joanna, give me hope, Joanna, for the morning come. Give me hope, Joanna, give me hope, Joanna, hope before the morning come. Come on, everybody, clap together. Give me hope, Joanna, give me hope, Joanna, give me hope, Joanna, for the morning come. Give me hope, Joanna, give me hope, Joanna, hope before the morning come. Okay, wait. Band vibes. One more number of your choice. And I want Alira and Astra to come here. You're going to teach them some steps along with me. And they are going to dance to your tunes. Ready? Okay, turn around, turn around. Tani, sangalle bari tumi na songa sa. Zaidgi. Ready gi? Ille. One arm distance dora ille side kosa. Subid kandrava. Okay, great. One arm distance in front. Okay, ready? आम्ही सांगितलं बरी नसले आता आलाय राखाचे सांगता तसे नसे. Ready? Band vibes, are we good to go? Okay, here we go, ladies and gentlemen. We begin with clapping our hands, okay? Excuse me, may I have your attention one more time. She tastes like cola, sweet, sweet sugar cola. When I took a sip from the lip, she sent me on a trip. She keeps me up at night and it's all because she can't stop your diet, baby. You don't have to slim down, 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 don't slim down. I love your curves and believe me, it is every pound, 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 every pound. Stop your diet, come on, do it for me, do it for me. I love you round, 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 cause you're so sexy. She tastes like cola, sweet, sweet sugar cola. When I took a sip from the lip, she sent me on a trip. She keeps me up at night and it's all because she cares. Like cola, sweet, sweet sugar cola. When I took a sip from her lip, she sent me on a trip. She keeps me up at night and it's all because she cares. Because she cares. Okay, lovely. Ladies and gentlemen who are seated there, everybody put your hands together for Lyra alongside Astra. Okay? Angasar, आम्ही समयसा Alyraच्या मोगान येऊन पावल्या. एकडे वर सकडा उभे राहता दी. All of you kindly stand. All of you. Okay? सचिन तेंडुलकरचे signature shot काले. Cricketer fans here. Sachin Tendulkarache signature shot kala. Thumbs up. Cover drive. Wow, right. Sweetened. Mahendra Singh Dhoni che signature shot kala. Helicopter shot. तसे त्यांच्या आले बरी मुझे एक असा जाईत गे. काले म्हण सांगता. सकड़ा तुमची बंदूक वाऱ्या रोकला.
just like how I did. Everybody, जमलेली सगळा तुमची बंदूक वाऱ्यार उखोला. ओके. आणि ह्या बंदुकेन आमकां बुलेट नाकात, आमकां मोग जायचे. हांव 3, 2, 1 म्हणटना तुमी सगळ्यांनी वाऱ्यार मोग शूट करचो. रायट? ओके. 3, 2, 1. मडंकापच्या लोकांची बंदूक तुक्कू जाल्या. तुमच्या बंदुकेतावन डिस्क्या म्हणून आवाज येयचे. ओके. वन्स अगेन. 3, 2, 1. ओके. लवली. आणि तुमचो मोग ह्या आंगणाच्या वाऱ्यार आसा. आता वेळ आयला आलायराक आमी सगळ्यांनी मोग शूट करचो. रेडी? एवरीबॉडी लोड युअर गन्स. कीप इट ऑन युअर हार्ट. तुमच्या काळजाचेर दवरा. शूट करनाकात, पडचे जाच्यात. मोग बरा. ओके. रेडी? एवरीबॉडी रेज युअर गन्स इन द एअर. 3, 2. Oh, hands up. दोन्ही हात वर. ओके. Ladies and gentlemen, 3, 2, 1. थँक यू सो मच. दयकरन आमची बसका आमी स्वीकार करया. कुटुंबादारां दयकरन पाटी तुमच्या बसकेक वचा. म्हाका जनो परत एक बिडी उलो दिता. आयच्या ह्या संभ्रमाची स्टार्टर काउंटर, ड्रिंक्स काउंटर, कॉकटेल, मॉकटेल काउंटर सगळी उक्तें जाल्लें आसा. परत एक बडी तुमकां अवकाश करून दिता मुखार सरच्याक आनी आयच्या कार्याचे पिवन आनी खाण सेमच्या. ओके. मगाचनो आयच्या ह्या सुंदर घडये आलायरा आमच्या मध्ये आसा. पयले फावटी जेजू काळजांत सवल्ले असो संतोष एका नाचा मुखांतर ते व्यक्त करूंक आशेता जाल्ल्यान आमी बसुल्ले कडेच बसचें. जे कोणाक दिसना दयकन तुमी उबे रावयात, पूण फाटल्यांकी तुमच्या फाटल्यान बसुल्ल्यांकी पळोवंक अवकाश करून दिया. All eyes and ears towards the stage, ladies and gentlemen. We have आणि मोगाचनो आमचे कान आणि आमचे दोळे उगडया. आमची दीस वेदीचेर घालया. आलायरा व्हडा संतोषान हास्या तोडान एक अपुरबायसो नाच आमच्या मध्ये सादर करूंक अत्रेकून आसतना गट्ट 2 थाळयो देवया. Let's cheer her up, ladies and gentlemen. Put your hands together as Alayra begins a beautiful dance to all of us. When I am down and oh my soul so weary, when troubles come and my heart burden me, and I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can't stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be.
strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. What a wonderful Thanksgiving dance it was. Alaira, busali ami samesa ananda zodlo Alaira che Alaira sona sami polelo गट्ट दोन ताळी दिव्या या तालेंताक अपूर्बायचे बाळ या वेदीचेर अपूर्बायचो नाच सदार केल्या मोगाचनो मुकली वेलगडी आसा हांगासर एक मोठो टोस्ट रेजिंग सेरेमनी आसतलो तू दयकन अलायरा बसका स्वीकार कर आणि आईच्या या संभ्रमांत ऑफिशियल टोस्ट रेजिंग कसलें आसचें ना पूण हांगासर ते जाणांक विंचून काडलां अलायरान आनी कुटुंबादारांनी दयकन तुमी मुखार येवच्याक तुमचे लागीं विनंती करता मनीसिन डेल्फिन मनीसिन अनिता आनी जॉयलिन तेगायनी विग्गी मुखार येवचें देव आशिर्वादा धाडचेच आसा वयर तावन जाल्ल्यान तुर्तान मुखार येवच्याक आनी हें कार्य चलोवन व्हरच्याक तुमचे लागीं विनंती करता प्रिय रೇ ಇಂದಿನ ಈ ಸುಂದರವಾದ ಸಂಭ್ರಮಕ್ಕೆ ಆಗಮಿಸಿರುವಂಥ ತಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಆದರದ ಸ್ವಾಗತವನ್ನು ಬಯಸ್ತಾ ಮಗದೊಮ್ಮೆ ತಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಈ ಮಾಹಿತಿಯನ್ನು ನೀಡಲು ಆಶಿಸುತ್ತೇನೆ ಸೈಂಟ್ ಆಂಟನಿ ಕೇಟರ್ಸ್ ಇವರು ತಯಾರಿಸಿರುವಂತಹ ಗಂಜಿದ ಕೌಂಟರ್ ಒಂಜುಂಡವಲು ಆಯ್ತಾ ಬರಿಟ್ ಪಿಜ್ಜಾ ಕೌಂಟರ್ಲ ಉಂಡು ಪಿರವಡು ಆಮ್ಲೆಟ್ ಕೌಂಟರ್ ಉಂಡು ಆ ಬರಿಟ್ ಮೂಲೈಡ್ ಎನಿತ ಸ್ಟಾರ್ಟರ್ಸ್ ಬೊಕ್ಕ ವೆಲ್ಕಮ್ ಡ್ರಿಂಕ್ ಉಂಟು ನಿಕ್ಲೆಗೆ ಬೋರ್ಡ್ ಆಯ್ನ ಅಂಚಿನ ಅವಳು ಪೋದು ಗೆತೊನಲಿ आणि मुखली वेलगडी तुमच्या हाती हांव ओपन दिता ಪ್ರಿಯರೇ ಇಂದಿನ ಈ ಭೋಜನಕೂಟದ ಬಾರ್ ಕೌಂಟರ್ಸ್ಗಳು ಓಪನ್ ಆಗಿವೆ ತೆರೆದಿವೆ ಸಭಾಂಗಣದ ಒಳಗಡೆ ಇದರ ಯೋಜನೆಯನ್ನು ಮಾಡಲಾಗಿದೆ ತಾವೆಲ್ಲರೂ ಹೋಗಿ ಇಂದಿನ ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದ ಸಂತೋಷದಲ್ಲಿ ಪಾಲ್ಗೊಳ್ಳಬೇಕು ಅಂತ ತಮ್ಮಲ್ಲಿ ಕೇಳಿಕೊಳ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ ಮಗಚನೋ ಆನ್ ದಟ್ ನೋಟ್ ಓವರ್ ಟು ದ ಲವ್ಲಿ ಲೇಡೀಸ್ ಆನ್ ದ ಸ್ಟೇಜ್ ಫಾರ್ ದ ವಂಡರ್ಫುಲ್ ಅಂಡ್ ಶಾರ್ಟ್ ಟೋಸ್ಟ್ Good evening everyone. The Eucharist is my highway to heaven, says Saint Carlo Acutis. तेचप्रमाणे थोड्या वेळा फुडे मिसाच्या पवित्र बलिदानान सोबीत दोव्या नेसणार ताळवेर कुरव धरून हातांत जळची वात घेवन सगळ्या सर्गा संसाराच्या रायाकस पयल्या पोटी उंड्या रुपी आपणाच्या काळजान स्वीकार करून सर्गी वेसो हायवे आपणायल्ल्या आलैरा तुका हांगा जमलेल्या समेस्ताचे तर्फेन हांव शुभाशय पटयतां रास रास उल्हास तुका कंग्रॅच्युलेशन्स आलेरा सर्वांक आपयजय आलेराचो कुमगार बँडा तोंबरार करेजे म्हण आशिल्ली आशा ह्या कार्याची कारबेरी मानेस्तांनी मानेस्तीन रोशन आनी दिप्ती तुमकां आदल्याच हप्त्यांत वॉलीबॉल मॅचांत स्टेट लेवलांत पयलें स्थान आपणावन कीर्त हाडलें मोगाचें बयन आस्ट्रा तुका आनी दोगांय आज्यो स्टेल्ला डिसोजा पोदोर मोदोर जावन सोबची जॉयली आनी क्रिस्टल तुमकांय संभ्रमाचे शुभाशय पटयतां परबी तुमकां अल्लू विशयान सांगूंक मस्त आसा तर मोगाचीं 2 उतरां अल्लू हुशार बुद्वंत मल्टी टॅलेंटेड तें प्राण ल्हान तरी ताका जाणवाय व्हडांची पिन टू पिन ऑब्जर्व करून जज करची विशेष सकत ताका आसा आज तें हांगा स्टेजीर आसा तरी बोवारी कितें घडटा सगळें ऑब्जर्व करता ताका CID आनी मोडान कापसो CC कॅमेरा म्हणून आमी येदोळसू वलायला कितेंय जावं अल्लू आज जेजू तुज्या काळजांत आयला आज तावन तो तुका पुटलून धरता आनी आय लव यू बाळा म्हणटा दिसाची 24 hours मम्मा नासतना एक घडी तें रावना पूण आज तावन कशें तूं मम्माक आंटोन आसाय गी तशेंच आज तावन 24 hours जेजूक तुज्या काळजांत आयिल्ल्या जेजूक तुवें आंटोन रावोंक जाय अल्लू इगर्जीचें लक्षिल्लें घर म्हळ्यार अल्लूचें सदां मिसाक येवन येवकरिस्ता सांगाता एक जावन एका दिसाक एक तरी वांजेलाचें उतर वाचून जेजूक मोगाचें भुरगें तूं जावंक जाय
आलेरा तुझ्या गळ्या बोवारी सोबयले तें कोंत आनी बेंतीन मोरयेचें खरें नेसाण एका रायफलांतल्या 100 गुळयाच्या की चड पॉवरफुल कोंताची एक मुणी म्हणटा पापसेब तेर्साचे कोंताचे भक्तीपणा वरवीं मुरी सर्गाच्या दरवाट्यावरून पावयता अल्लू काल कुमसाराक तयाराय करनासलें कसलीं पथकां सांगचें म्हूण आमगेर येवन लिस्ट करतलें ताच्या आजयेन स्टेला बायन सांगलें तुवें पथकां करून नजो बरें भुरगें जाय जें म्हूण ते दळा अल्लूची जाप माई 50 वर्सां मुसर कितलीं पथकां करयेत पद्राबाडे सांगल्यार बोगसतात पूण आफ्टर 50 इयर्स आमी एक्की पथक करून नजो ते दळा मात आमची पथकां बोगसनात कितेंय जावं अल्लू तूं बरें भुरगें आनी की तुवें बऱ्यांतलें बरें भुरगें जावंक जाय विशेश तालेंतांनी देण्यानी ताका भरलां हें केटरिंगाचो संस्थो मुखार सून व्हरूंक खंडीत अल्लूक देव तयार करते आसा म्हूण आमी खेदाळे म्हणते आसा अल्लू बऱ्यांतलें भुरगें जावन वाडोवन घरांत कुटुंबांत शेजारा फिरगजेंत आनी समाजेंतच एक परजळ नाकेत्र जावन तुवें परजळे जे म्हण मागता परत जमलेल्या समेस्तांच्या तर्फेन बरें मागता गॉड ब्लेस यू आलेरा थँक यू सो मच मानेसीन देलवेन देव बरें करूं मग चनो नेक्स्ट मानेसीन ह्या वेदीक येवच्या पयलें तुमकां हांव उलो दिता आयच्या ह्या संभ्रमाचें जेवण येदळूच जेवणाचीं कावंटरां उक्तीं जाल्लीं आसात थोडे संकेत आमकां वयर तावन दिसतात देखून आमी इग्नोर करूंक जायना देखून कुटुंबदारांनी अशी विलेवारी केल्ली आसा सेंट अँटनी केटर्स हांणी तयार केल्ली मासाच्या जेवणाची कावंटरां तुमच्या दव्या कुशीन म्हज्या उजव्या कुशीन वेदीच्या उजव्या कुशीन थंयसर त्या बगलेन आसा केल्ली आसात 3 ते 4 कावंटरां थंयसर तुमी पळयत वेजिटेरियन कावंटराची वेवस्था केल्ली आसा इगर्जेच्या दाव्या कुशीन आनी थंयसरच एक मॉकटेल कावंटर आसा तुमी त्या वाटेंतल्यान गेल्यार तुमकां आयच्या संभ्रमाचें वेजिटेरियन जेवण मेळटलें ಭೋಜನಕೂಟದ ಏರ್ಪಾಡು ಇವಾಗಲೇ ಮಾಡಲಾಗಿದೆ ಪ್ರಿಯರೇ ತಾವೆಲ್ಲರೂ ಮುಂದೆ ಹೋಗಿ ಇಂದಿನ ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದ ಸಂತೋಷದಲ್ಲಿ ಪಾಲ್ಗೊಳ್ಳಬೇಕು ಅಂತ ಡಿಸೋಜ ಕುಟುಂಬದ ಪರವಾಗಿ ತಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಆಹ್ವಾನವನ್ನು ನೀಡ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ 3 ಮಾಂಸಾಹಾರದ ಕೌಂಟರ್ಗಳು ಈ ವೇದಿಕೆಯ ಬಲಬದಿಯಲ್ಲಿ ನೀವು ಕುಳಿತಿರುವ ಎಡಬದಿಯಲ್ಲಿ ಇದರ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಮಾಡಲಾಗಿದೆ ಒಂದು ಸಸ್ಯಾಹಾರದ ಕೌಂಟರ್ ಇಗರ್ಜಿಯ ಬದಿಯಲ್ಲಿ ಎಡಬದಿಯಲ್ಲಿ ಇದರ ವ್ಯವಸ್ಥೆಯನ್ನು ಮಾಡಲಾಗಿದೆ ಸಸ್ಯಾಹಾರವನ್ನು ಸೇವಿಸುವವರು ಸಸ್ಯಾಹಾರದ ಕೌಂಟರ್ಗಳಿಗೆ ಮಾಂಸಾಹಾರವನ್ನು ಸೇವಿಸುವವರು ಮಾಂಸಾಹಾರದ ಕೌಂಟರ್ಗಳಿಗೆ ತೆರಳಬೇಕೆಂದು ತಮ್ಮಲ್ಲಿ ಕೇಳಿಕೊಳ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ Aleira nawaza hartasa precious सोचा केला कुटुंबांतले मोलादीक दिर्वेन ते जावन आसा आनी ह्या सोबीत दिर्व्याक सगळ्या संवसारांतल्या कोणायच्यानी मोल बांदूंक जायना तसलें दिर्वें मेळ्ळां आनी कोण तो आलेरा जेजू आनी मोगाचे न्हू मानेस्त रोशनाच्या उदार मोणाक आनी मानेस्तीन दिप्तीच्या कलतेपणाक तांच्या कुटुंबांत एक मानीक जावन आनी आलेरा एक अपुरबायचे काणीक जावन देवान फावो केल्लेले आसा देव मनशाक रस्त आसतना एक ना एक ऊण दिवन रस्ता खंय जावंक पुरा मोतीची कातीची रुपण्याची वा गुणांची पूण आलेराक रस्त आसतना देवाक खंडी जावन बरी पुरसत आसली कोण ना म्हण म्हाका भोगता आनी मोगाचे न्हू यस प्रतिश्ठीत इन्फंट जीजस इंग्लीश माध्यम इस्कॉलान ते शिकते आसा आनी आलेरा विशीं कोणेय म्हाका सर्टिफिकेट वा रिपोर्ट दिवचे म्हणना कित्याक म्हळ्यार हांव ताची क्लास टिचर म्हूण सांगूंक अभिमान भोगता क्लास टिचर एंड मॅथ्स टिचर आनी म्हज्या क्लासींत मुख्या भागार बसून आलेरा शिकते आसा आनी आलेरा विशीं सांगचें तर शिकच्यांत फस्ट धांवच्यांत फास्ट हँड रायटींग ताचें नीट ताळो ताचो स्वीट वस्तूर केदाळय स्टाईल तोंडार सदांच स्माईल डान्स ताणें केल्यार सुपर क्लासीन सगळ्यांच्या की टॉपर शटल केलचें म्हळ्यार ताका व्हडली पिसाय सवालां घालची ताची व्हडली संवय ल्हानान तावन व्हडा म्हणसर सगळ्यांक कितें दिता रिस्पेक्ट ताणें खंयचें काम केल्यार हर एक काम ताचें परफेक्ट ताची मम्मा दिप्ती म्हणटाले की आलेरा विशीं नो टेन्शन फॉर हर कित्याक म्हळ्यार शी गिव्स फूल अटेन्शन टू हर आनी मोगाचे न्हू टोटली सांगचें तर
जेजूचे एक सोबीत ते क्रिएशन आणि तोच जेजू त्याच्या काळजांत येऊन त्याचे लाईफ जाला फुल परफेक्शन. तर तोच जेजू आज अंजाळ रुपी सोपच्या आंज बडव्या बरी दिसच्या अलैराक त्याच्या जिनये वाटेर आंज बडव्या बरी राखून वरून दी. नाही केवळ शिकपांत आणि खेळांत बगार हर एक क्षेत्रांत ताका राखून दी आणि सांभाळून दी. नाही केवळ घरांत आणि इस्कॉलांत बगार समाजेंत आणि सगळ्या फिरगजेंत हर एक कडेन ताचें नांव परजळें म्हणून आशेवन हांगा असल्या समेस्त तर्फेन अलैराक देवाचे बेसांव हांव दितां. गॉड ब्लेस यू अलैरा. आणि या मनेसेन म्हळें अलैरा सुपर खंय उपर खंय टॉपर खंय सकडी तें तितलें बरें करना आसा जे तर ताची टिचर कोण मनेसेन अनिता गट 2 थळ्यो दिवया पुरबायची उतरां ह्या बाबतीन ह्या वेदीचेर उलयल्या. मनेसेन अनिता तुमकां आनी वेदीर आशिल्ली आकरेची भलायकी मेस्त्रीन चिंतूनच आसा सकडांनी इतलें उलयलें आनी हांवें खालें उलोवचें म्हणून. दॅट इज व्हेरी रॉंग बिकॉज डेफिनेटली अलायरा हॅज लॉट एंड लॉट्स ऑफ थिंग्स. अलायरा कडेन मस्त संगती आसात आनी ताच्या विशयान खंडीत उलयत म्हणून म्हजी पत्नी ओवर टू जॉयलिन. Alaira, you are a blessing to all of us. Your gentle heart, your ever-present smile make you so special. And you, of course, we all know that you always are Mama's darling. Every decision, big or small, you always look to your Mama's approval. That bond is beautiful reflection of love, trust that surrounds you. The parable of mustard seed teaches us that even a smallest amount of faith can lead to the great things. Just like a tiny mustard seed grows in a strong plant, no matter how small, you overcome all the challenges and walk confidently with the God. We all love you, Alaira. May God bless you always. देव बरें करूं. जॉयलिन वडा आपुरबायच्या उतरांनी आयच्या ह्या संभ्रमाची आनी पयल्या कुमगाराची बरी भलायकी मागिल्ल्या तगायंकी कुटुंबदारांक आमी देव बरें करूं म्हूण हांव अभिनंदन पाठयतां. आनी मोगाचो वेळ आयला अलायराचो थाळो आमी आयकोवच्याक. येदोळ म्हणसर ताचो हांसो आमी पळयल्यो, ताचो नाच आमी पळयलो. आतां वेळ आयला ताची गोडशीं उतरां आमी आयकोवचो. टू ऑल द पीपल गॅदर्ड हियर हांगासर आशिल्ल्या सगळ्या लागीं 1 मिनटाची अटेन्शन हांव विचारतां. खंय आसात तुमचे कान उगडा, दोळे उगडा, अलैरा तें दिश्ट फंकया आनी आयच्या कार्याक आयल्या तुमकां समेत सांग ताच्या सुबित उतरांनी गोडशा उतरांनी देव बरें करूं म्हणटा आसतना अलैराक सर्व बरें मागया. गुड इवनिंग एवरीवन. दिसो आयचो व्हडा संभ्रम आसो म्हज्या पयल्या कुमगाराचो म्हज्या जिवितांत केन्नाय विसरूंक जायना तसलो. ह्या वर्त्या दिसाक सबार तेंपां तावन आशेन रावल्ली घडी आज देवान म्हाका फावो केल्ल्या खातीर ताका दिनवास पटयतां आनी थँक्यू जिजस म्हणटा हांव. आज मिसाचें पयत बलिदान भेटोवन पयत एवकरिस्त सक्रामेंत दिवन देवाची आशिर्वादां मागल्ल्या सव्याजकांचो हांव उपकार बावरतां. हांव जल्माली म्हाका उखून धरलें, म्हज्या बोटांक धरून म्हाका चलोवंक शिकयलें, इस्कालाची मेटां सडयली. म्हजो संतोश, म्हजो उल्हास, म्हजें आनंद आनी म्हजें सर्वस्व जावन आसची म्हजी मोगाची दादा, मम्मा अँड माय लवली सिस्टर अट्टबाई. आय लव यू ऑल. क्रिस्ताची खरी ओळख दाखोवन क्रिस्ती मावला शिकून म्हाका पोटलोन धरून मोग करची म्हजी दोगांय मायक हांव थँक्यू माय म्हणटा हांव. हांगासर आसा म्हजी पणजी माय. माय, तुजे लागीं बेसांव मागतां आनी तुजी बेसांवां हांव आशेतां. देवादीन जाल्ल्या बेन्ना आबा आनी जोकीम आबा तुमचो हांव उडास करतां आनी तुमकां ससनाचो विशय मागतां. म्हजी मोगाची गॉडफादर अँड गॉड मदर जॉयलिन मोशी अँड क्रिस्टल बाप्पू, अ बिग थँक्स टू यू. म्हाका शिकप शिकयल्ल्या दोतोन शिकयल्ल्या शिक्षकांक हांव सदांच आभारी. म्हाका घरचे बरी मोग दिवची म्हजी मोगाची देंती आंटी, सिरील अंकल, डिल्लो आनी डियॉन. थँक्यू ऑल.
मुजी मोगाची सिंत्या मोठी टोनी बाप्पू स्लॅने मोसली रान बाप्पू रेश्मा आकू आणि अविल माम दिया मोशी आणि पंचू बाप्पू आणि तशेंच सव कजिन्स सव कुटुंबागारांक वाड्यागारांक फिरगस गारांक थँक यू एवरीवन फॉर बीइंग part of this celebration and for showering your blessings upon me. Once again, thank you each and everyone. मग छनो खन्नाय की सोडीन असताना जमलेल्या समेसांक वडा सुंदर उतरांनी देव बरें करूं म्हणल्या अलायरा. You are the reason for 2,500 smiles in this beautiful venue. So congratulations to you on having received Jesus Christ for the very first time in the form of Holy Communion, and on behalf of the entire gathering जमलेल्या सकड लोकांतर्फेन तुका सर्व बरें जावं दी म्हणून आशेता आनी बरें मागता. मगाच न्हू आयच्या ह्या संभ्रमाच्या वक्ता रोशन प्रत्येक तरान उडास काडूंक आशेता आपल्या मोगाच्या बापा येसू. 14 वर्सां आदीं देवान दिवन जानो सर्गींचे पैन सोलुमच्या मनेस जोकिम डिसोजा हाचो उडास आमी करता आसतना आयच्या ह्या संभ्रमाच्या वक्ता ह्या मनेसा विशांत थोडी बरी उतरां तांणी केल्लें बरें काम तुमच्या मुखार दवरूंक कुटाम अत्रेकता. देखून हांव उलो दिता मनेस हेराल्ड आनी मनेस सेंट तुमी दयकन मुखार येवच्याक आनी ह्या वर्त्या संतोशाच्या घडये देवादीन श्री जोकिम डिसोजाचो उडास काडन ताच्या विशयांत 2 उतरां उलोवच्या. मनेसिन डेल्फिन मनेस हेराल्ड आनी मनेसिन झीटा ते गायनी मुखार येवचे आनी ह्या बाबतीन मनेस जोकिम डिसोजाचो उडास तुमच्या उतरांनी जमलेल्या सुमेसांक परत एक पोटी अमर उरोवच्याक तुमच्या लागीं विनंती करता. मोगाचेनो हांगासर भोव आपुरबायन हो संभ्रम चलून आसा. एलोयराचे पयल्या कुमगार असो दाबाजीक परब म्हूण आमी सांगीत ताका हांव बरें मागचें सगळें ताका येदोळ सक्टांनी बरें मागलां. परत आमी ताका बरें मागता आनी बरो फुडार आशेता. सांगात आज हें कुटाम उडास काडूंक कशी व्हरता देवादीन जाल्ल्या रोशनाच्या पाप्पाचो श्रीमान जोकिम डिसोजाचो. आज हें कार्य इतल्या आपुरबायन दाबाजीक रितीन चलून आसा वयतर हाच्या फाटल्यान आसची सकत आनी प्रेरण जावन आसा जोकिम डिसोजा म्हूण सांगूंक हांव खुशी पावता. कित्याक म्हूण सांगल्यार ताणें हो संस्थो त्या रितीन बांदून हाडला आनी ताच्या कुटुंबाच्या प्रत्येक जाण भुरग्यांक त्या तरेचे तरबेती ताणें दिल्या आनी ते ताणें दिल्ल्या तरबेती वरवीं आज हांगासर समाजांत परचळून आसात. खंडीत जावन जोकिम डिसोजा हाचे विशयांत म्हाका कळीत आसचें थोड्यो संगती हांव तुमचे सगळीं वांटून घेवंक कशी व्हरता. ताची वळख म्हाका ते कुटाम हांगासर येवन वस्ती केल्ल्या उपरांत मात्र जाल्लें. ल्हानपणांत हांव न्हय जाल्यार इतले लागीं आमी जाल्ले की आमी एकदम आप्त मित्र जावन आशिल्ले. खऱ्या अर्थान तो म्हजो मोगाचो मित्र जावन आशिल्लो. तसो उडास खंडीत जावन हांव दिसपट्टे म्हज्या मागण्यांत काडून आसा. कित्याक आमी तितल्या मोगान सांगता तो आसतना आशिल्ले. ताका ताच्या सबार देण्यांनी भरलेलो व्यक्ती श्रीमान जोकिम डिसोजा. तो एक ताका देवान प्रवादपणाचें देणें फावो केल्लें. तो एक प्रवादी जावन आसलो. जेरेमिया प्रवादी बरी कडाक उतर असो कोणाय कितेंय सूख केल्यार सीदा सांगतलो धाकशे नासतना उलयतलो. आनी खंडीत जावन ताणें केल्ल्या प्रवाद्याचो एक झळक हांव तुमचे मुखार दवरूंक कशी व्हरता. रोशनाच्या रोसाचो दीस आनीक हांगासरच ह्याच ग्रावंडार ओपन ग्रावंडार
राती रोसाचें अरेंजमेंट केल्लें. दनपारां सिरांदरीचो पावस, दनपारां सिरांदरीचो पावस वतालो. म्हाका बेन दिसलें, हांव ऑफिसांत आसलो, जोकी म्हाका फोन करून विचारलें, जोकी आमकां कितें ह्या तरान पावस येता, कशें करचें कार्य संजेर. अरे 3 वरां उपरांत पावस येना, तूं देवाची महिमा पळयतलोय म्हणालो. आनी तशेंच जालें मोगाच्यानो. 3 वरां उपरांत पावस ना, सुकीदाड आनी बरो आसर पडलो आनी अपुरबायेन कार्य जालें. खंडीत जावन तसो प्रवाद देवा थंय ताका आशिल्ल्या संबंदाचे कितलो बरो संबंद ताका आसलो म्हणल्यार हे एक दृश्टांत म्हूण सांगून हांवें सांगीत. आनी आज MC नेदोळचो उल्लेख केल्लें, सकाळींचो आवो पळयतना आज काही तीस गतगी म्हूण सांगून जाल्ली जाल्यार तेदाळास म्हाकाय बगलें. हांवें जोकियमा लागीं विनंती केली, जोकियम आज तुमचें कार्य, तुज्या रोशनाच्या भुरग्याचें कार्य हें बऱ्या तरेन जायचें, तूं मागोवन धाड म्हूण. खंडीत जावन हांव दडपात येता. ताणेंच मागोवन धाडले वरवीं आज हें कार्य इतल्या अपुरबायेन हांगासर जावन आसा म्हूण सांगूं. तो एक दूरदृश्टी आशिल्लो, प्रगतीपर उद्यमी जावन आशिल्लो. वय हेरांक उद्यम आराम करूंक, प्रारंभ करूंक एक प्रेरण तो दितालो. ताणेंच सबार उद्यम आराम केल्ले. बेकरी स्टार्ट केली, ताचे उपरांत कोल्ड स्टोरेज स्टार्ट केलें, बंटवळांत पुरा नवेंच हें. आनी ताचे उपरांत एरेंजर्स ताणें आराम केलें आनी जायत्या उद्यमीक ताणें मुखार हाडलें. आनी आज ते समाजींत तांचें उद्यम चलोवन आसात. खंडीत वयतर जाल्यार हाका कारण जावन आसा श्रीमान जोकिम डिसोजा म्हूण सांगूंक हांव कितें हेमे भोंवतां. आनी ताणेंच ताच्याच कुटुंबाचें आराम केल्लें हें संस्थो सेंट एंटनी कॅटरस. वय खंडीत जावन सेंट एंटनी कॅटरस बऱ्या तरान आज चलोवन आसा. वयतर जाल्यार सकडी लोकांचें मनां जिखोवंक खाणा जेवणा वरवीं ते साद जालां जाल्यार हाकाय तो सुप्रेरण म्हूण सांगून हांव खंडीत जावन सांगूंक हेमे भोंवतां. कित्याक ह्या संस्थेंत ताका सुरवेल्या वर्सांनी चलवणी लाभिल्ली, कश्ट आयिल्ले जाल्यार ताचेर जैते वंत तो जाला आनीक यशस्वी जावन मुखार आयला. वयतर जाल्यार हांव म्हणटा ताचो पात्रोण सांत आंतोनीच्या मागण्या वरवीं म्हूण सांगूं. सांत आंतोनीच्या मागण्या वरवीं ताचे थंय म्हळ्यार जोकिम डिसोजा थंय विशेश एक परिवर्तन जाल्लें मोगाच्यानो. वय सामाजीक चिंतपाचो व्यक्ती जावन आसलो जोकियम, भक्तीपणाचो मागण्याचो व्यक्ती जावन परिवर्तीत जाल्लो. पवित्र सभेच्या अधिकृत मागण्या पंगडांत तो वावर करूंक लागलो. आनी प्रत्येक जावन हांगासर आपत्याक ब्रेसराच्या सांजेर जावचे आराधनाचे मागणे तो सुचोवन व्हरतालो. वय आनी खंडीत जावन ताचे मागण्याची सकत इतली बळादीक जाल्ली की ताचो संस्थो बऱ्या तरान मुखार सून व्हरूंक ताका देवानच सांत आंतोनी मोरिपात साद जायशें केलां म्हूण सांगूंक हांव हेमे भोंवतां मोगाच्यानू. खेळांत विशेश आसक्त आमच्या जोकियमाक. पळय बरो खेळगाडी खेळ विक्षण करचो, प्रत्येक जावन क्रिकेट आनीक बॅडमिंटन खेळचें ताची सदांची हव्यास जावन आशिल्लें. सदांय हांगासर कोर्टांत इगर्जे बगलेन तो खेळटालो. आनीक हांव चिंतां ताचेंच एक आशिर्वाद जावंक पुरो एक्स्ट्राक आयलां. देवान फावो केलां ह्या जोकियमान मागून धाडलां जावंक पुरो. तें आज आमच्या राज्य मट्टार फुटबॉलांत प्रथम स्थान ताणें जोडलां आनी मुखारी राष्ट्र मट्टार आंतरराष्ट्रीय मट्टारी तें जोडूंक पावोवन दी ताच्या आबाच्या मागण्यान म्हूण सांगून म्हजें एक मागणें जावन आसा म्हाका जाणून. आज एक जोकियम एक बरो गवपी जावन आशिल्लो. गवपी कंतार सांगचें वर्तेन देणें देवान ताका दिल्लें. कुवळ्यांनी ताणें गायन केलां आनीक मागण्याची जमत ह्या मागणें तो घरांत ताचे वार्षिक दीस सेंट एंटनी कॅटरिंगाचो वार्षिक दीस मागणें चलोवन वचच्या मरीपात तो आचरण करतालो हें आमकां जाणाव आमी. आनी वर्साकी आतां जाल्यार तांच्या भुरग्यांनी एक वार्षिक दीस पिरगजेच्या सर लोकांक फळार दिवन ते आचरण करतात. वयतर जाल्यार ताका ताचें प्रेरण म्हूण सांगून हांव सांगूंक खुशी व्हरतां. उदार मनाचो दाणी जावन आसलो आमचो जोकियम. खंडीत जावन सबारांक ताणें ताच्या तांके पुरती कुमक केल्या दुडवारूपण हेर रितीनी. पूण प्रचार तो अशें नासलो, बिलकूल प्रचार अशें नासलो. गुटाण दिवचें
ह्या इगर्जेक दिलें जाल्यार नांव सांगून वचो म्हूण सांगचें असलें तसो मनोभाव जावन आसलो. ह्या मनोभावचो व्यक्ती जोखीम जावन आसलो. मोगाचें न्हू ह्या संवसारांत कोणी शाश्वत न्हय. तशेंच घडलें आमच्या जोखीमांतय. तो दीस मागणे सोदतो जोखीम मागण्याक हांगा इगर्जेक आयिल्लो. मागणें जाताच सीदा हॉस्पिटलाक गेल्लो. जिवंत नासतना फाटीं आयलो. जिवंत फाटीं आयलो ना. आमकां दिसाय की व्हरतो धोको भोगुल्लो. ताच्या कुटुंबाच्यांक मोगाच्यांक गिळूंक जायनातली तसली उंडी जावंक पावली ताचें मरण. पूण देवाची खुशी ताचे थंय जारी जाल्या. भोवशा सरस्पराक ताच्या रासांत ताच्या आंगणांत गायन करूंक मागणें करूंक जोखीमाची गरज आसली जायचय. देवान ताका बेगीनच आपूण मेलो. ह्या संवसारांत तावण हे खंडीत जावन आमकां व्हरत्या बेजारायचो एक विशय जावंक उरलो आनी तसोच आसा. आज तो मरण पावून 14 वर्सांचें आचरण आमी करता. आज तांणी ताचे खातीर मागलां मीस भेटयलां आनी खंडीत जावन आज हें कार्य इतल्या अपुरबायन हांगासर चलता वयतर जाल्यार सर्गीन तावण तो पळोवन आसा आनीक ताच्या भुरग्यांचेर बेसांव घालना आसा म्हूण सांगून आमची दृढ पातयेनी जावन आसा. खंडीत जावन जोखीमाक असो उडास काडून ताचे जिविताचे थोडी घडितां तुमचे मुखार वांटून घेवंक म्हाका अवकाश दिल्ल्या खातीर तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनीक म्हज्या मोगाच्या इश्टाक देवादीन जोखीमाक सासणाचो विशय मागता. देव बरें करूं. देव बरें करूं. मनेस हेराल्ड व्हरत्या अपुरबायेची काळजाक लागचेत आसलीं उतरां तुमी मनेस जोखीमा विशयांत आयच्या ह्या संदर्भा बाबतींत उलयल्यात. तुमकां बरें मागता आनी मुखली वेलगडी मनेसेन सिटा हांचे तावन थोडीं उतरां मनेस जोखीम डिसोजा हांच्या विशयांत आयकुंचे. देव बरी सांज देव तुमकां सोमेस्तां. अलेरा आज तुज्या पयल्या कुंभाराच्या संदर्भार हांगासर हजर असल्या सैरवचे नावे तुका तशेंच तुज्या मामा डॅडाक आनी कुटुंबाच्यांक हांव अभिनंदन पटयतां. कंग्रॅच्युलेशन्स. तशेंच आमचो मोगाळ जोखीम ताच्या मरणाचो 14वा वर्साचो उगडास आमी काडटा आनी ताचे जिणेची ल्हानशी झळक एक कावन मुखार तुमच्या मुखार हांव दवरतां. 1948 डिसेंबर म्हयन्याच्या 21 तारखेर आवेचे उदेरी माणिक जावन घेतलो जल्म. जोखीम लॉरेन्स संताच्या नांवान ताका ओलावन फुल्लोय सोजा केल्या वर्दांतलो परमळेक कळो जावन गोण चिंतपाचो उपकारी मनोभावाचो सोजा केल्या कुटुंबांतलो देवोत मनीस तूं. सदांच मागणे रजार नोवेना सुकेनातलो तूं. सांत आंतोनीचो व्हड भक्तीक जावन आत्मे जिणे मुखान आमकां देखीवंत जालोय तूं. शिकप थोडें तरी तुजी ती आत्मीक भक्त तुजे वर्ती जाणटेकाय तीच तुजे ग्रेसकाय जावंक पावले आमकां उत्तेजीत दादोसकाय. तुजी निस्वार्थी कुमकेची सेवा दुबळ्या धाकट्यांचो हुस्को आनी उदेरपणो काळजा मनांत आमच्या सदांच आमरपणो. सदांच हांसो मोवाळाय दायळाय तुजी. घरा शेजारा गांवांत उडास हाडटा सर्वाय कळे. लोकांच्यो गरज्यो चिंतून बंटोळ पेंटेंत पयले फावटी तुवेंच उगडापे केल्लें कोल्ड स्टोरेज. सांत आंतोनीचो भक्तीक जाल्ले निमते लिखून नांवां सेंट अँटोनी कोल्ड स्टोरेज आनी सेंट अँटोनी कॅटरर्स. शेजारा वाड्यांत फिरगजीन क्रियाळ व्यक्ती जावन मागण्याक महत्व दिवन प्रारंभ केले मारिया ज्योती पंगड. जात कात लेखे नासतना लोकां मदें बसले क्रियाळ जावन नावडले मोडा कांपान आदर्श व्यक्ती जावन जल्मतावन मरण पर्यंत 63 वर्सांचें सोंपें जिवन. चिंतूंक नाय तुवें तितले बेगीन येतलें तुका मरण. देवाक कल्तिमान घालना 2011 नोव्हेंबर 11 तारखेर समर्पित तुजो प्राण. देवान दिलें देवान वेलें हरसलें जावं ताचें नांव. तुजें आदर्श व्यक्तित्व
देखी बरीच जिणे आमकां प्रेरण जावं तुजें कलतेपण दयाळाय मोग मायपस आमच्या वाटेक दिवो जावं कुडीन तूं देवदीन जालाय खरें पूण आत्म तुजो जीव आसा आमचे मदें विसरून सकेनाव आदेश व्यक्तित्व तुजे काळजा मनांत आमच्या अमर जिवे देव बरें करूं देव बरें करूं मारे सिन जैच्या बोच जोगत्या उतरांनी आज देवादीन श्री जोकिम डिसूजा हांकां सत्संगाचो विशय मागिल्ल्या तुमकां मारे सिन डल्फिन मुखार येता आनी तिच्या तर्फेन दोन उतरां देवादीन श्री जोकिम डिसूजा हांचे सेंट अँटनी केटरर्स म्हणलो हो संस्थो आज लोकां मोगाळ जावन हर एक आमची ल्हान व्हड कार्य शाबितायन जाता तर हाका कारण देवादीन जोकिम अंकल ह्या संवसारी तो जियेत आसतना 50 वर्सां उपरांतली वर्सां ताणें संपूर्ण रितीन देवाक समर्पिल्ली मात्र न्ही साबार जाणांक देवाची खरी वळख दिवन बेसां जाल्ली कुटुंबां एक करून मागण्यांत शेळिल्ल्यांक रेतरेक व्हरून देवाचें उतार दिवन दुर्बळ्यांक खाण दिवन गरजेवंतांक आदार दिवन देवाती लक्षिलो संबंद ताणें रुता केल्लो मोरनाक सदांच तयार आशिल्लो अंकल केदीस मोरनाक भियेनातलो सांगाता सदांच सकाळीं इतलान मोरनाची कंतारां ताणें गितां विजला मुखांतर गायतलो अंकल मोरनाची कंतारां कित्याक गायताय आमकां बेजार जाता म्हणल्याक हर एक दीस जिवितांतले मोठे जातात दिलपी सगळीं तयार रावा म्हण जागोवच्याक हांवें कंतारां म्हणची म्हणटलो सदां मिसाक वेचें एवकरिस्ट सेवचें वरान वरां सक्रामेंता संगी वेळ करसूसो व्हडल्यान कंतारां गावन भक्तीपणान जियेतलो तो देवादीन जाल्ल्या दिसा सांजेर मीस णव्यान जावन ताणें एकल्यानच व्हडल्या ताळ्यान एक कंतारां गावन हॉस्पिटलाक गेलो कोणें चिंतूंक नासली औचित ताणें थंयसर ताचो आत्मो देवाक समर्पिल्लो सगळ्या लागीं उलोवन खुशाली जावन आसलो अंकल देवादीन जाल्या उपरांत ह्या कुटुंबाचेर बेसांवाचो शिवर्त वतला आनी हो संस्थो व्हडल्या मट्टाक वचून पावला हाका साक्ष ताणें रोशनाचें काजर आतां हेरियामान सांगिल्ले प्रमाणे सगळ्या फिरगेजींतल्या लोकांक हर एकल्याच्या घरा वचून आपयल्लें ह्याच ग्रावंडार तयाराय जाल्ली सकाळीं बरो पावस तरी सगळी कंतीन आशिल्ल्या आमकां तो म्हणटलो सर्गीतावन बेसांवां देंवते आसात सांजेर पळया सगळो प्रकाश परजळटलो तशेंच जालें आजय सकाळीं आमी मस्त कंतिश्ट जाल्या हो पावस खंडीत रावचो ना म्हणून पूण सकाळींचो मात्र बेसांवाचो शिवर वतलो आनी सांजेर परतो प्रकाश ताणें सर्गीतावन मागोवन धाडलो तासो आज आमी हांगासर मानान मोगान आनी गौरवान उडास काडटा आनी ताका ससनीक विशो मागता ससनाचो विशो दी ताका येसुम्या आनी निरंतर प्रकाश ताचेर फांको दी समाधानेन तसो आत्मो विशो घेवन दी आमेन थँक्यू अरे सिंडल्फिन तुमकांय देव बरें करूं म्हणूंक आशेता हांगासर ह्या वेदीचेर येवन मनीस जोकिम डिसूजा हेसरोवन मरण पावून 14 वर्सां सुमतात आनी ह्या बाबतींत आमी ताचो उगडास काडलो आसा ताची सर्गीं बेसांवां खंडीत तरान मनीस हेराल्ड आनी सांगिल्लें बरीच वयर तावन आयच्या ह्या दिसा मळाब नितळ्ळां तुमी पळयतात पावसाची सावळीच ना तशें जाल्ल्यान मुखलें कार्य खंडीत तरान बऱ्या तरान चलोवंक ताची मजत आसतली म्हणून आमी समेस्तांची पातयेणी मोगाच्यो न्हू हांगासर ह्या वेदीचेर उबे रावन पळयता आसतना पयल्या कुंभाराचो संभ्रम म्हणच्या की आलायराच्या पयल्या कुंभाराचें फेस्त म्हणया म्हणून म्हाका भोगता आनी इतलो लोक तुमी आलायरा खातीर आनी सोजा गेल्या कुटुंबा खातीर हांगासर येवन पावल्यात तुमकां परत एक फावटी देव बरें करूं म्हणटना एक घडी बरो आलायरा दिप्ती आनी आसर तुमी सकयल्या वेदीक तुमच्या लागीं वचूंक हांव विनंती करता हांगासर आमच्या मदें थोडीं तालेंतां आसात कुटुंबाची पयलें एक अपुरबायेचें पद गावच्याक कुटुंबांत हांव
देखील वेदी घेऊनच्या तुमच्या लागी विनंती करता. बाई सुनीशा देखील वेदी घेऊनच्या तुझ्या लागी विनंती करता. सुनीशा, kindly come to the stage. मगाच्यान आम्ही समेस्त आईच्या कार्याचो संतोषो अनुभव करता असताना ह्याच अंगणांत रावन आमची दिस आणि आमचे कान ह्या वेदी थंय गोंडावया आणि ह्या तालेंतांक उत्तेजीत करया. Ladies and gentlemen, all eyes and ears towards the stage as we have Sunisha occupying the stage to perform a beautiful song for all of you. बसले आम्ही समेस्त घट्ट ताळयो दिवया आणि सुनीशाक या संभ्रमाच्या बाबतीत स्वागत करूया या वेदिक. Put your loving hands out, baby, 'cause I'm begging. I'm begging you. So put your loving hand out, baby. I'm begging you. So put your loving hand out, darling. Riding high when I was king, I played it hard and fast 'cause of everything. I walked away, but you want me then. But easy come and easy go, and it wouldn't. So enter my need, you let me know. Yeah, enter my feet, you let me know. Enter my sea, you let me do the plan to see you on my know. I'm on my knees while I'm begging, 'cause I don't want to lose you. Hey, yeah, ra-da-da-da. I'm begging you. So put your loving hand out, baby. I'm begging you. Put your loving hand out, darling. I need you to understand. Try so hard to be your man, the kind of man you want in the end. Only then can I begin to live again. An empty shell I used to be, the shadow of my life was hanging on me. A broken man, but I don't know, would even stand the devil's chance to win my soul. What we doing, what we chasing, why the bottom, why the basement, why we got good shit to raise it, why the feel for the need to replace me. You're the wrong way, took on good, and I don't think you do, like the heart and cold and so, don't, but I keep walking on, keep rocking on, keep walking forward, dancing on, keep on the way, 'cause I'm begging, yeah, I'm begging you. Put your loving hands out, baby. I'm begging you. Put your loving hand out, darling. I'm fighting hard to hold my own, just can't make it all alone. I'm holding on, I can't fall back. I'm just a corner, but a fate is there. I'm begging you. Put your loving hand out, baby. I'm begging you. Put your loving hand out, darling. I'm begging you. So put your loving hand out, baby. I'm begging you. So put your loving hand out, darling. I'm begging you. Put your loving hand out, darling. I'm begging
Put your loving hands out. Thank you. सुनीशा अपुर बाय सुतालो एक कोंगणी पोत शंत सिंग केल्यार आपळे बाय लॉर्ड नाक मॅच करिये तुझो ताळो अपुर बायन हांगासर ही वेदी सजयल्ल्या सुनीशा गट्ट ताळयो दिवया लेडीज एंड जेंटलमॅन राउंड ऑफ अप्लॉज फॉर द वंडरफुल परफॉर्मन्स ओके अ क्विक स्पॉट गेम हांगासर 2500 लोक आसा आणि हर एकल्याकडे फोन आसा नेंगी तुमचे फोन काडा हांव एक तुमकां नंबर सांगता हांगासर 2500 लोकांक गेम खेळोवचे इल्ले कश्टांचे जाल्ल्यान स्पॉट गेम्स दोनूच गेम्स आसात फर्स्ट गेम तुमचे मोबाईल काडा आणि एक नंबर सांगता ते फीड करा 9164 9164 388 388 037 ನಿಮ್ಮ ಮೊಬೈಲನ್ನು ತೆಗೆದು ಆ ಮೊಬೈಲ್ನಲ್ಲಿ ಒಂದು ಮೊಬೈಲ್ ಸಂಖ್ಯೆಯನ್ನು ಫೀಡ್ ಮಾಡಿ 9164388037 ಐ ರಿಪೀಟ್ 9164 388 037 इतलो लोक असताना एमसीनं प्रमोट केल्यार कशें सुलाभ नंगे मुजेंच नंबर तुमच्या घरांनी केली कार्य आल्यावर म्हाका कॉन्टॅक्ट करा जायत गे नाव द गेम इज दॅट तुमकां एक ल्हानशी मेसेज गॉड ब्लेस अलायरा गॉड ब्लेस अलायरा ही मेसेज तुम्ही SMS मुखांतर मात्र धाडूंक व्हॉट्सॲप इंस्टाग्राम जायना SMS मुखांतर मात्र धाडूंक म्हाका थोड्यांचो मेसेज ऑलरेडी येवन जाल्यो SMS मुखांतर मात्र ಶಾರ್ಟ್ ಮೆಸೇಜ್ ಸರ್ವಿಸ್ SMS ಮುಖಾಂತರ ಮಾತ್ರ ಕಳಿಸಬೇಕು ಯಾರ ಮೆಸೇಜ್ ಇಲ್ಲಿ ಮೊದಲಾಗಿ ಬಂದಿದೆ ಅವರಿಗೆ ಒಂದು ಅದ್ಭುತವಾದ ಬಹುಮಾನವು ದೊರಕಲಿರುವುದು कोणाची मेसेज येवन आनी की म्हाका सगळ्या व्हॉट्सॲपार धाडणंच आसात शॉर्ट मेसेज सर्वीस SMS म्हणलें आमकां विसर पडल्या जाल्यार तुमच्या लागीं विनंती करता परतेक पळयात तुमची मोबायलां आनीक यस आय रिसिव्ड आय स्टार्टेड रिसिवींग ओके मोबायल ऑफ जालें गे म्हजें इतल्यो मेसेज आयल्यो ग्रेट द फर्स्ट नंबर दॅट हॅज कम विथ द विशिंग इज okay 89718 61184 हे कोणाचे नंबर दयकर वेदी घेवच्याक तुमच्या लागीं विनंती करता द फर्स्ट मेसेज दॅट इज रिसिव्ड इज फ्रॉम नंबर 89718 61184 कोणाचे फोन दयकन मुखार येवचे ह्या वेदीक अलायरा मुखार येवचे आनी एक इनाम ह्या मानेस्तीनेक तुमी दिवचे तुमचे नांव मुखार येवचे वेदीक या एक घडी यस मीनवाईल आयच्या ह्या संभ्रमांत ह्या वेदीचेर येवन नाच सादर करच्या पंगडाक अमांडा अँड द ट्रूप रिक्वेस्टिंग यू ऑल टू बी रेडी विथ युअर सॉंग अँड द डान्स Up next will be a performance from your end. Alayra, तुमचे नाव? Manesin Vanita, Hanka Gatataliyo Divya, Abhinandan Patavya, the winner of the game. Magachano, एक गजाल तुमकां सांगूंक हांव विसरलो माफ करा जेवण जाल्ल्या नंतर दयकर्न हें तुमचेंच आंगण मोडांक फिरगजेचें तुमचेंच घर म्हणून चिंतचें आनी प्लेटी दयकर्न नेम्यारल्या जाग्यार तुमी मांडून दवरच्याक तुमच्या लागीं विनंती करता प्लेटी हांगा थंय सोडून वचनाकात त्यो सोदूंक आनी मांडून दवरूंक मस्सू वावंट लागता देखून 2500 लोक हांगासर आसा सगळ्यांनी सोडदोड सांबाळचो तुमचे हात धुवंक वेच्या जाग्यार एक हांगासर वेदीच्या उजव्या कुशीन बँडाच्या वेदीच्या बगलेन आनी एक आनी आयच्या कार्याक मोगाचे न्हू आमच्या मोगाचे श्री ರಮಾನಾಥ್ ರೈ ಇವನು ಪಾವ್ಲ್ಯಾದ ಸರ್ ತಮಗೆ ಇಂದಿನ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಹಾರ್ದಿಕ ಸುಸ್ವಾಗತವನ್ನು ಬಯಸ ಅಲೈರವರನ್ನು ಆಶೀರ್ವಚಿಸಲು ಬಂದಂತಹ ತಮಗೆ ಮಗದೊಮ್ಮೆ ಎಲ್ಲರ ಪರವಾಗಿ ಸ್ವಾಗತವನ್ನು ಬಯಸ್ತೇನೆ ಹಾಗೂ ನಿಮ್ಮ ಮುಂದಿನ ಜೀವನಕ್ಕೆ ಯಶಸ್ಸನ್ನು ಬಯಸ್ತೇನೆ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಸೋ ಮಚ್ ಫಾರ್ ಜಾಯ್ನಿಂಗ್ ಅಸ್ ಶ್ರೀ B. Ramanatha Rai. Ladies and gentlemen, put your hands together for the wonderful gentleman who has served a wonderful journey in the field of politics and has
been a wonderful person to the mankind in and around Mangalore. जेवण जाल्यानंतर दयकन प्लेटी तुम्ही हात धुवच्या जाग्यार मांडून दवरूंक अवकाश करून दवरला. लेडीज वॉशरूम ह्या वेदीच्या बगलेन आसच्या जेवणाच्या काउंटरांच्या फाटल्यान थंयसर बोर्ड तुमकां पळोवंक मेळटा. जेंट्स वॉशरूम तुम्ही खंय बसल्यात पळय ताच्या फाटल्या कुशीन ग्रोट्याच्या बगलेन ताची वेवस्था आसा. दयकन प्लेटी निम्यारल्या जाग्यार मांडून दवरा. ಪ್ರಿಯರೇ, ಊಟ ಆದ ನಂತರ ಭೋಜನವಾದ ನಂತರ ತಮ್ಮ ಪ್ಲೇಟ್ಗಳನ್ನು ಅಲ್ಲಿ ನೇಮಿಸಲಾಗದ ಜಾಗದಲ್ಲಿಯೇ ಇಡಲು ತಮ್ಮಲ್ಲಿ ಕಳಕಳಿಯ ವಿನಂತಿ. Okay, up next, ladies and gentlemen, a wonderful dance from Amanda and the troupe, requesting the entire team to come on the floor and set the stage on fire. Amanda and troupe, ladies and gentlemen, put your hands together. मग चनो जेंकणाक आमंदा आणि अपंगडाचो नाच पळोवंक जाय. दयकन तुमी इल्ले मुखार येवचें आनी पळोवचें. हांगासर वेदीचेर इल्लें उदक आसा जाल्ल्यान तांकां नाचोंक इल्लें कस जाता देखून उलो हांव दितां. Those who want to witness a wonderful performance by Amanda and team, all eyes and ears towards the stage. రాజమండ్రి రాగమంజరి మాయమ్మ పేరు తలవనోళ్ళు లేరు మేస్తిరి. కళాకారుల ఫ్యామిలీ మరి నే గజ్జ కడితే నిద్రపోదు నిండు రాత్రి. సోగులాడి స్వప్న సుందరి నీ మడత చూపు మా పటేల మల్లె పందిరి. రచ్చరాజ పందె ఊపిరి నీ వంక చూస్తే గుండెలోన డీరి డిరిడిరి. రసిక రాజువో మరి నా దాసు బావ నీతో ఎప్పుడింత కిరికిరి. ఏం రసిక రాజువో మరి నా దాసు బావ నీతో ఎప్పుడింత కిరికిరి. ఆ కుర్చీని మార్చబెట్టి
Wow, what a performance. Thank you, Amanda and the entire team. आयच्या या संभ्रमांत अपूर्बायसून आज सदार केल्ल्या चारी जाणांक उलो हांव दितां एक घडी बोर वेदीक येवच्याक. ऑल द फोर ऑफ यू प्लीज कम टू द स्टेज. वेदीक येवच्याक तुमच्या लागीं विनंती करता जे कोणें हांचो नाच पयस तावन पळयलो पूण तांची तोंडां पळोवनात तांकां पळोवचो तुमकां एक अवकाश देखून वेदीर येवच्याक आनी अलायरा तावन अपूर्बायेची कानीक तुमी स्विकार करच्याक तुमच्या लागीं विनंती करता. मगाचो न्हू आनी एक गेम बसून आसल्या तुमकां समय सांग उबे रावन आसल्या तुमकांय समय सांग. आयच्या काळार आमी नोट उणे पयशे उणे बगार गूगल पे फोन पे आणि पेटीएम चड वापर करता. आयच्या दिसा म्हणजे सकाळी फांत्यार 12 वरां तावन 9 वरां मुसोर सांजेर जे कोण आयच्या मोबायलार गूगल पे पेटीएम आणि फोन पे ह्या 3 ऍप्लिकेशनान खंयचेंय ऍप्लिकेशन जाता 3 ऍप्लिकेशनांनी कोणाक सड्ड पयशे आयल्यात. पैसे गेल्ल्या विशयांत आमी उलयना पैसे आयिल्ल्या विशयांत मात्र आमकां माहिती गरजेची आसा. जे कोणाच्या मोबायलार काल 12 वरां म्हणजे फांत्यार 12 वरां तावन आज 9 वरां मुसोर सांजेर 9 वरां मुसोर कोणाच्या मोबायलांत व्हडलें ट्रान्झॅक्शन आसा तांणी दायकन मुखार येवचें. पयशे आयिल्ले पयशे गेल्ले न्ही. ಪ್ರಿಯರೇ ಯಾರ ಮೊಬೈಲ್ನಲ್ಲಿ ಗೂಗಲ್ ಪೇ ಫೋನ್ ಪೇ ಅಥವಾ ಪೇಟಿಎಂನಲ್ಲಿ ನಿನ್ನೆ ರಾತ್ರಿ 12 ಗಂಟೆಯಿಂದ ಇವತ್ತು ಸಂಜೆ 9 ಗಂಟೆಯವರೆಗೆ ಯಾವುದಾದ್ರೂ ಟ್ರಾನ್ಸಾಕ್ಷನಲ್ಲಿ ನಿಮಗೆ ದುಡ್ಡು ಬಂದಿದ್ದರೆ ಯಾರಾದರೂ ಹೈಯೆಸ್ಟ್ ಅಮೌಂಟ್ ಟ್ರಾನ್ಸಾಕ್ಟ್ ಮಾಡಿದ್ದೀರಾದರೆ ದಯಮಾಡಿ ಮುಂದೆ ಬಂದು ಅಮೌಂಟ್ ಹೇಳಿ ನನಗೆ ಯಾರು ಅಂತ ವಿನ್ನರ್ ಆಮೇಲೆ ನಾವು ಡಿಸೈಡ್ ಮಾಡ್ತೀವಿ. मगाचनो आयच्या ह्या संभ्रमाच्या बाबतीं हांगासर आमकां सबारांनी कुमोक दिल्ली आसा कित्याक आज कार्य जावन आसा मोगाच्या रोशन दट्टूच्या घरचें. देखून हर एका कार्यांत कशें आमी एकामेका सोडदोड दिवन व्हडा उमेदीन कार्य बरें करच्याक वावुरतावंगी तशेंच आज सुजान गेल्या घरच्या ह्या कार्याक सबार मनेस्यांनी वावर दिल्लो आसा आनी कार्य येदोळ म्हणसर अपूर्बायेन सदार केल्लें आसा. तांकां समेत सांग देव बरें करूं म्हणूंक हांव आशेतां. पयल्यान पयलें ही वेदी तुमी पळयते आसात एका काजाराच्या संभ्रमाच्या वेदीच्या की ग्रँड ती दिसून आसा आनी हें तयार केल्लो आसा रोशन दट्टूचो मोगाचो कजन आनी तो एक अपूर्बायेचें बिझनेस डेकोरेशन बिझनेस चलोवन आसा. कोडयाळांत येदोळचो फामाद लोकां मोगाळ जाल्ले वेडिंग बेल्स मँगलोर हांकां आमी देव बरें करूं म्हणूंक आशेतां. कुटुंबाचेच व्यक्ती मोगाचो घट्ट 2 ताळयो दिवया वेडिंग बेल्स मँगलोर हाच्या कारभार्यांक अपूर्बायेन ही वेदी हें सगळें आंगण आज अपूर्बायेन सजयल्ल्याक. दुसऱ्यान येदोळ म्हणसर कार्याक अपूर्बायेचें संगीत दिवन आनी मुखलें एक वर तुमचे खातीर हांगासर संगीत खेळच्या बँड वाइब्स हू इज हियर विथ अस led by one and only Bruce Wayne. Ladies and gentlemen, put your hands together for Band Vibes for making such a wonderful, fantastic evening for us. And let's count from them for the next 1 hour where they are definitely going to set the entire venue on fire with their lovely and powerful music. संगताच देव बरें करूं म्हणूंक आशेतां. आयच्या कार्याच्यो यादी जिवाळ उरोवच्यांत तुमची हास्कुरी तोंडा आयच्या कार्याचे यादी मेमरीज अपूर्बायेन कवर करनासात. None other than Mangalore's very own my friend and your friend too, because he is none other than Mangalore's very famous Sweeten Pinto and the entire team. हांगासर तस्वीरो काडच्यांत बुवेक अपूर्बायेचें काम ते दिवन आसात. स्वीटन पिंटो हाच्या कारभार्यांक देव बरें करूं म्हणून घट्ट 2 ताळयो दिवया आनी आयच्या कार्याच्या अखेर पर्यंत हांसूनच रावया कित्याक आमच्यो ह्यो तस्वीरो बऱ्या तरान काडच्यांत हाचो पंगड खंडीतरान वावुरतले म्हणून म्हजी पातयेणी. मोगाचो व्हिडिओग्राफी आयच्या कार्याची करनासात
अनेक इश्ट आमच्या शेजार असो आणि अपूर्बायेन आयच्या कार्याचे व्हिडिओग्राफी करनासा मनीस डोनाल्डाकी गट्ट ताळयो आणि त्याच्या पंगडाकी गट्ट ताळयो दिव्या अभिनंदन पाठवूया. तुम्ही येदळूच जेवणाच्या काउंटरार वचून पावल्यात. बार काउंटरार आसात, मॉकटेल काउंटरार आसात आणि आयच्या कार्याचे 100% मजा तुम्ही अनुभव करनासात. जर तर इतले व्हडले कार्य शोभितायेन हांगासर जायचे तर ताका प्रमुख कारण जावन आसा आयच्या कार्याचे घरचे केटरर्स, आमचे केटरर्स, सेंट अँटनी केटरर्स. लेडीज अँड जेंटलमॅन, अ ह्यूज शाउट आउट टू सेंट अँटनी केटरर्स आणि हाच्या सर्व कारभाऱ्यांक. सबार जण आज ह्या हांगणांत अपूर्बायसो तांचो वावर दिवन आसात आयचें कार्य बरें करच्याक. घट्ट 2 ताळयो दिवया सेंट अँटनी केटरर्साच्या सर्व कारभाऱ्यांक. आयचे 20 दिवे आणि साऊंड सिस्टम वदकशिल्ल्या अपूर्बायचे पंगड थंयसर आसा, तांकांय 2 ताळयो दिवया आणि अभिनंदन पाठवूया. मोगाचे न्हू, हांवें समेस्तांक देव बरें करूं म्हणून जालें. तुमी आयच्या कार्याची ववळी येदोळ म्हणसर आयच्या कार्याक मोठो सहकार दिवन आयचें कार्य सोबयल्लीं जावन आसा. तुमकां समेस्तांक सुजांगिल्या कुटुंबातर्फेन आणि अलायरा तर्फेन हांव देव बरें करूं म्हणटा. म्हजें नांव MC रॉयसन पिंटो. तुमच्या मोगाक सदांच आभार. ऑन दॅट नोट, टायम टू वेलकम रोशन ऑन स्टेज. आपल्या काळजाची बोगणां जमलेल्या 2,500 लोकांक उद्देशिसून उपकार आठवणेची 2 उतरां मनीस रोशन उलयतले. आणि कोणाचें ट्रान्झॅक्शन सड्ड आसा तांणी म्हाका येवन हांगासर ह्या वेदीच्या दाव्या कुशीन मेळचें. कोणाचें ट्रान्झॅक्शन व्हडलें आसा, कोणाक सड्ड पयशे आयच्या दिसा आयल्यात, तांणी म्हाका येवन मेळचें आनी तें एमावंट सांगचें. तुमकां एक अपूर्बायेचें गिफ्ट आसतलें. देव बरी सांज दिवंक तुमकां समेस्तांक, सोर सैरांक, कुटुंबदारांक मोगाचे प्रणाम. पयल्यान देवान आमच्या कुटुंबाचेर वतुरल्या सोर देण्या खातीर आनी हो अवकाश फावो केल्ल्या खातीर ताका हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां. आज आमच्या संगाता मिसाच्या पवित्र बलिदानान प्रधान याजक जावन मीस पेटयलेल्या मानादीक बाब फादर आसीस रेबेलो तुमकां देव बरें करूं. अर्था बरें शर्मावन दिल्ल्या फादर मायकल लोबो, संगाता मायकल, फादर मेल्विन पिंटो आणि फादर जॉन पिंटो दोगी कर्मलीत फादर, फादर अँटनी लोबो, आमचो आदलो विगार वलेरियन सोजू, फादर मोलार हॉस्पिटल तुंबे असो डिरेक्टर फादर विन्सेंट, आमचो उंटोळ पिरगेचो विगार फादर विक्टर डिसोजा, सहायक विगार फादर लँडसी डिसोजा, तुमकां सर्वांक देव बरें करूं. आमच्या इस्कॉलाचे प्रिंसिपाल फादर मेल्विन लोबो तुमच्या अनुपस्थितींत तुमचो उगडास काडटा. इकरजेवाड्याचे गुरकार श्री किरण मस्करेनास तुकाय देव बरें करूं. म्हजो भावजी श्री आवेल मॅनेजर्स आनी भयण रेशमा मॅनेजर्स तुमकां देव बरें करूं. म्हज्या सांगाता वावर करचो म्हजो भाव टोनी आनी ताचे पत्नी सिंथिया तुमकां देव बरें करूं. आयच्या दिसा आनी सदांच तांचो मोठो वावर आनी मिनत आमच्या संस्थेंत आसा, ताचे मिनतीक देव बरें करूं. म्हजो निमाणो भाव जावन आसा रायन आनी ताची पत्नी स्लॅनी तुमकां देव बरें करूं. म्हजी मम्मी श्रीमती स्टेला डिसोजा आनी म्हजी सासूमाई श्रीमती स्टेला डिसोजा तुमकां देव बरें करूं. तुमच्या मागण्या आनी त्यागा वरवीं आमी ह्या पावंड्याक पावलां. तुमच्या मागण्या वरवीं आमकां देवाची आशिर्वादां लाभल्यान. म्हजो डॅडी श्री जोकीम डिसोजा आनी म्हजो मांव श्री बेर्ना डिसोजा तुमकां दोगांयचो ह्या कडेन उडास काडटा. तुमी दिल्ल्या मोगा खातीर आभारी जावन आसा. हांव तुमकां ससनाचो विशय मागता. म्हजो डॅडीन हो संस्थो 1988 इसवेंत तावन बांदून हाडलो. फाटल्या 37 वर्सांनी नवार्थीक जावंक पावला. ताच्या मार्गदर्शन आनी मिनतेन हो संस्थो फामाद जाला म्हणच्यान कांयच दुबाव ना. दिप्तीची भयण दिव्या आनी ताचो पती श्री फ्रांसीस मोंतेरो तुमकां हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या पिरगेजेच्या कॉयर मंडळी आनी ताचे मुखेलपण घेतिल्ल्या श्री रिचर्ड पास्कल तुमकांय दिनवास पाठयता. आमच्या कुटुंबाचो मोगाचो ब्रदर आयवान तुका आमचें कुटुंब आभारी जावन आसा. तुमच्या मागण्या वरवीं कुटुंब संतोशान जियेता. ब्रदर तुमकां देव बरें करूं. सेंट क्रिस्टोफर एसोसिएशन रिस्टेड हाच्या सौर संद्यांक आभारी जावन आसा. तुमचो सांगात आमकां दादूसकाय सो जावन आसा.
आमचे शेजारी आमकां भोव लागशिल्ले जावन आसात श्री सिरिल वेगस आनी श्रीमती देल्पिन लोबो. तुमच्या संगाताक देव बरें करूं. आयच्या ह्या कार्यान मागण्या विधी चलोवन व्हेल्ल्या श्रीमती लविना लोबो आनी संगात्यांक देव बरें करूं. आनी नियाळ दिल्ल्या फादर विक्टर डिसोजा तुमकां परत एक फावटी देव बरें करूं म्हणटा. आल्लोचो पदोन श्री क्रिस्टल आनी मदोन श्रीमती जॉयलीन तुमी आल्लोचे दवरल्या मोगाचेर मोगा खातीर देव बरें करूं. ह्या कार्याचो कार्यनिर्वाहक रॉयस्टन तुवें म्हणसर हें कार्य बऱ्या रितीन निर्वहण केल्ल्या खातीर देव बरें करूं. आयचे सोबीत बॅकड्रॉप केला लँडसी आनी सोनिया तुमकां देव बरें करूं. वेडिंग बेल संस्थाक आमी बरें मागता. चेर्स आनी हेर सायत वदकशिल्ल्या चॉयस अरेंजर्स मालाक श्री आयवण आनी कोंकण प्रोवायडर्स हांचो मालाक रिचर्ड पास्कल तुमकां देव बरें करूं. आमच्या पिरगजेचो उपाध्यक्ष श्री सुनील वेगस आनी कार्यदर्शी श्री मनोहर तुमकां तुमच्या सहकाराक देव बरें करूं. आयचे फोटो चित्रीकरण केल्ल्या श्री स्वीटन आनी फेलिटा तुमकां देव बरें करूं. तशेंच व्हिडिओ चित्रीकरण केल्ल्या श्री डोनाल्ड ओमजूर तुमकां देव बरें करूं. तुमी पळयतात आमच्या कॅटरिंगाचे वर्त्या मिनतेर कार्य यशस्वी करच्या वावरांत लागल्यात. विशेष मिनत काडल्या श्री डोनाल्ड डिसोजा तुका देव बरें करूं म्हणटा. सांगाता वावरच्या सुपरवायझर जॉन पक्को स्टिवन आनी नवीन तुमकां देव बरें करूं. आमच्या बिझनसांत सदांय सांगाता मेळचे जावन आसात. MC DJ बँड डेकोरेटर्स सावंड्स आनी लायटाचे आनी फोटोग्राफर्स जावन आसात. आमच्या संस्थाशान ते केदाळे बरें उलयतात. केदाळ आमकां दादोसकाय बगता पूण केदाळे सुखी जाल्यार दयाकन तिदवंची अवकाश दिया तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या संगाता वावर करून हो संस्थो उंचायक पावयल्ल्या श्री थॉमस फेड्रीक सदानंद राजू वल्यम आनी सोर संगात्यांक तशेंच सोर वेटरांक एका सुत्रान देव बरें करूं म्हणटा. फुडारा खातीर भायर वावराक लागल्यारी आमकां तांचो मोग उडासन दवरतले हांव. थोडे आज ह्या फंक्शनाक पावल्यात तुमकां देव बरें करूं. तुमची नांवां काडूंक वेळाचो अभाव आसा दयाकन बक्षिया. ರೋಟರಿ ಕ್ಲಬ್ ಮೊಡಕಾಪು ಇದರ ಎಲ್ಲ ಪದಾಧಿಕಾರಿಗಳು ಹಾಗೂ ಸದಸ್ಯರುಗಳಿಗೆ ತುಂಬ ಹೃದಯದ ಕೃತಜ್ಞತೆಗಳು. ದಕ್ಷಿಣ ಕನ್ನಡ ಕೇಟರಿಂಗ್ ಅಸೋಸಿಯೇಷನ್ ರಿಜಿಸ್ಟರ್ಡ್ ಇದರ ಎಲ್ಲ ಪದಾಧಿಕಾರಿಗಳು ಹಾಗೂ ಸದಸ್ಯರುಗಳಿಗೆ ತುಂಬ ಹೃದಯದ ಕೃತಜ್ಞತೆಗಳು. ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಉಪಸ್ಥಿತಿಯನ್ನು ಗೌರವಿಸಿದ್ದೇವೆ. आयच्या संगीत बँड वरदक्षिल्ल्या बँड वायब्स असो मलाक वेन तुकाय तशें तुज्या सांगात्यांक देव बरें करूं. आखरेक हांगासर आमकां आयच्या मस्त स्कुमो केल्ले जावन आसात. रायन चार्ल्स लोबो विन्सेंट आविल लोबो लँडसी वॅलेंटायन आनी रियॉन तुमकां मस्त देव बरें करूं. आखरेक हांगासर मोग दवरून ह्या कार्याक आयिल्ल्या सोर सेऱ्यांक आमच्या ग्राहकांक इश्टमंत्रांक आनी सोर सिबांदींक देव बरें करून दी म्हणून म्हजी दिनवासाची उतरां आखेर करता. कोणायकी सोड गेला जाल्यार त्या बक्षिया. रोशन तुजें स्पीच आयकतना तुवें कोणायकी सोडलां म्हणून हांव चिंतिना. बारी डिटेल्ड जावन सक्कडी बरोवन सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणून हांवें तुका देव बरें करूं आमकां समेसांक हांगासर ह्या कार्यांत सांगात दिवंक अवकाश करून दिल्ल्याक तुवें देव बरें करूं म्हणलें आमच्या केटरिंग एसोसिएशनाचे भागीदार सगळे हांगासर येवन पावल्यात. तुमी वेदी घेवच्या पयलें सगळ्यांक एक कळवणी दिवच्याक हांव कशी व्हरतां. हांगासर ह्या कार्यांत विशींग सेरेमनी आसची ना. 10 वरार संगीत रावतलें देखून हांगासर थोडे ग्रूप फोटो आमी काडटले. हांव पयलें केटरिंग एसोसिएशनाच्यांनी दयकरून ह्या वेदी घेवचें तुमचे लागीं विनंती करता. द केटरिंग युनियन ऑल द मेंबर्स कायंडली कम टू द स्टेज फॉर वन सिंगल फोटोग्राफ. विग्गी मुखार येवचें. वेदीक येवचें दयकरून. आनी मोगाचो न्हू फर्स्ट क्लेम आयिल्लें आसा. एकच क्लेम आयिल्लें आसा. गूगल पेंत आयच्या दिसा सड्ड अमावंट स्वीकार केल्ली मानेसीन लॉरा. मानेसीन लॉरा हिका 14,000 रुपये आयल्यात. 14,000चे की चड कोणी ट्रान्झॅक्ट केल्ले आसात जाल्यार तुमचे हात उखला सुलोवन सांगासर येया आनी म्हाका ते अमावंट तुमी सांगा. तुमकां आनी इल्लो वेळ दिता आनी थोड्याच वेळान संगीत प्रारंभ जातले. हांगासर केटरिंग युनियनाचे फोटो जाल्ल्या नंतर कुटुंबादारांक हांगासर मुखार बसून आशिल्ल्या सक्कड कुटुंबादारांक आमी अवकाश करून दितले. एका तस्विरेक मुखार येवच्या. हांगासर आनी एक क्लेम आयला 15,000.
केटरिंगाच्या मनशांकडे उलोवचें कस्ट 80,000 रिसीव्ड टुडे. पळय क्लेम पळय हांगे. ओके करेक्ट, द क्लेम इज राईट. 80,000. तुम्ही प्राइज काडून काडल्यात की फोटो काडल्यात? कंग्रॅच्युलेशन्स. तुमचं नाव? माने सिल्वेस्टर and he owns Lasrado Catering. मोगाचं नाव गट्ट ताळयो दिव्या. 80,000 तांच्या अकाउंटांत डेपॉझिट जाल्ले आसात आज. जर तर हांगासर केटरिंग सुमार जाणांचे आसा, कोणाचे ताच्या वरणी चड आसा जाल्यार म्हाका सांगा आनी इनाम जोडून घेया. आनी इल्लो वेळ तुमकां दिता. $80,000. आणि मग न्हू तुमकां समय सांग परत एक बडी देव बरें करूं म्हणून आशा येता. तुमच्या गुमानाक ह्या कार्यांत कसलेंच विशिंग सेरेमनी ह्या वेदीचेर आसची ना. देखून दयकर मुखार येनाकात. लोकमोत्सव आसा देखून कुटुंबदारांनी हो निचेव केल्लो आसा. ಪ್ರಿಯರೇ, ಇಂದಿನ ಈ ಸಮಾರಂಭದಲ್ಲಿ ಯಾವುದೇ ಶುಭ ಹಾರೈಕೆಯ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಈ ವೇದಿಕೆಯ ಮೇಲೆ ನೆರವೇರಿಸುವುದಿಲ್ಲ. ಹಾಗಾಗಿ ದಯಮಾಡಿ ಮೇಲೆ ವೇದಿಕೆಗೆ ಅಲೈರಾರವರನ್ನು ಇಲ್ಲ ಕುಟುಂಬದವರನ್ನು ಶುಭ ಹಾರೈಸಲು ನೀವು ವೇದಿಕೆಗೆ ಬರಕೂಡದು ಎಂದು ತಮ್ಮಲ್ಲಿ ಕೇಳಿಕೊಳ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ. Okay, on the count of 3, 2, 1, put your thumbs up in the air. 3, 2, 1. केटरिंग युनियनाचे जर तर सांगाता अपूर्बायन बिझनेस करता तर ताका एकामेका थंय तांकां आसो सोडदोड पतयेणी आनी मोगूच सक्सेस जावन आसा. सर्व केटरिंगाच्या ओनर्सांक देव बरें करूं म्हणटा ह्या कार्याक येवन अलायरा खातीर तुमची बेसांवां वतल्ल्याक. फॅमिली मेंबर्स फ्रॉम बोथ द साइड्स वडल कोणपूर हांगासर नाचोवंक आयिल्लीं पळय देखून तुर्तान वेदिकेया अलायरा सांगाता कुटुंबदारा सांगाता एक तस्वीरेक तुमी उबे जावच्याक तुमच्या लागीं विनंती करता. द हायेस्ट अमाउंट रिसीव्ड इज 80,000. अलायरा, दीप्ती आणि रोशन दयकन सगळ्या वेदिक येऊन तुमच्या लागीं विनंती करता. कुटुंबदारांनी दयकन मुखार येवचें, सगळ्यांनी एकच पटी मुखार येवचें. एका तस्वीरे खातीर कुटुंबाच्या तस्वीरे खातीर तुमकां हांव मुखार आपयतां. गळाय करनाकात. मनीस सिल्वेस्टर लसरादो खंय आसल्यार दयकन मुखार येवच्याक अलायराचे तावन हे इनाम स्वीकार करच्याक तुमच्या लागीं विनंती करता. कंग्रॅच्युलेशन्स सर फॉर विनिंग द प्राइज of having the highest transaction done today in Google Pay, Phone Pay or Paytm. Thank you so much. कुटुंबदारां दयकन तुर्तान मुखार येया. एकच अवकाश तुमकां सगळ्यांक दिता. फॅमिली मेंबर्स काइंडली कम फॉरवर्ड. मुखार आसलीं उठोवन मुखार येया. अलायरा सांगाता एक तस्वीर काडच्याक तुमच्या लागीं विनंती करता. ऑल ऑफ यू कम फॉरवर्ड. रोशन आणि दीप्तीच्या कुटुंबाची अलायराक अंकल आंटी कजन्स सगळ्या मुखार या तुर्तान एका तस्वीरेक उबे जावच्याक तुमच्या लागीं विनंती करता. हांवें येदोळूच सांगलें उडल कोणपुरा नाचोवंक मुखार आयिल्लीं तुमी सगळ्यां एक घडी वेदिकेडे येया. मागीर ही वेळ घडी तुमकां अवकाश मेळचो ना. देखून तुर्तान मुखार येवचें. ह्या तस्वीरेक तुमचो संगात दिवचो. कुटुंबदारां तुर्तान मुखार येया. वेगळे मुखार येवच्याक तुमच्या लागीं विनंती करता. आनी कुटुंबदारांची तस्वीर हांगासर जाल्या नंतर रोशन दट्टुको मोगाचे हांगासर जमलेल्या पैकी MC आसात, DJ आसात,
बँड मेंबर्स आसात, केटरर्स आसात, साऊंड सिस्टम, वीज दिवे, डेकोरेटर्स हे सगळी हांगासर आयच्या ह्या संभ्रमाक येवन पावल्यात आसा. सगळ्यांकी एकच अवकाश मुखार येवच्याक आनी अलायरा सांगता एक तस्वीर काडच्याक. ही कुटुंबाची तस्वीर जाल्ल्या नंतर from the events industry I request all of you to come forward and click one single picture with Alaira. मोगाचनो रोशनाचो भाऊ मनेस टोनी आनी ताचें कुटुंब. मनेस टोनी आनी ताचें कुटुंब स्वीटन म्हणटा तुमी आयचे कार्य सोडदोड सांबाळच्यारच बिजी आसात. तुमची एक्की एक तस्वीर नांकय देखून ह्या कुटुंबाच्या तस्वीरेक मनेस टोनी आनी ताचें कुटुंब देखून तुर्तान वेदी कडेन येवंक तुमच्या लागीं विनंती करता. खंय आसल्यार तुमचें काम देगेन दवरन एक गडी बोर कुटुंबा सांगाता ह्या तस्वीरेक हजर जावच्याक तुमच्या लागीं विनंती करता. Manes Tony, wherever you are, आणि तुमच्या बगलेक उबे आसा जाल्यार मनेस टोनी उबो आसा जाल्यार ताका एक गडी उडास दिया ताच्या कुटुंबाचें कार्य म्हणून मुखार धाडा ह्या वेदीक एका तस्वीरेक. मनेस फ्रांसिस पंचू म्हणटात मोगान. मनेस फ्रांसिस खंय असल्यार हिदायकरन तुर्तान वेदीक येवचें एकाच घडयेक 20 सेकंदांनी ही फोटोग्राफी जातली देखून. मनेस सुनील रोशन घरचो येजमानी रोशन खंय आल्यार हिदायकरन मुखार येवचें. रोशन, रायन, पंचू, सुनील, मानू खंय आसात कुटुंबादार शिंपडल्यात सक्कडी लोकांक भोव मोगाळ म्हणून अशेंच पळयतना कळटा. सक्कडी लोकां मदेंच बरसल्यात. तुर्तान मुखार येवचें आनी ह्या तस्वीरेक तुमचो संगात दिवचो. माने सुनील, पंचू, मानू, रोशनच दिसना म्हणटात न्ही गे. रोशन खंय आसल्यार तुर्तान वेदीक येवच्याक तुजे लागीं विनंती करता. मोगाचनो तुमची कुटुंबादारां वेदीचेर आसात. तुमी वेदीचेर येवच्याक तुमचे लागीं विनंती करता. तुर्तान मुखार येया 20 सेकंदां दयकरन तांकां सोडा. तांच्या लागीं उलयनाकात. एक गडी बोर तांकां अवकाश करून दिया. मुखार धाडा ह्या कुटुंबाच्या तस्वीरेक संगात दिवच्याक. स्वीटन वी आर इन दी AI वर्ल्ड. तांकां मागीर बसया तुमी AI जायत कितें मागीर मेळटाना तांचे सिंगल फोटो काडा आनी तांकां खंय बसयचे थंयसर बसया. कुटुंबादारांक देव बरें करूं म्हणून आकाश येता. वेदी सोडन दिता. हांगासर हजर आशिल्ल्या
इव्हेंट्स इंडस्ट्रीच्या सकड कारभाऱ्यांक MCs, DJ, बँड मेंबर्स, साऊंड सिस्टम गायज, डेकोरेटर्स कोण सकडी हांगासर आसात तुर्तान एका तस्वीरेक येवच्याक तुमच्या लागी विनंती करता. ऑल ऑफ यू काइंडली कम टू द स्टेज फॉर वन सिंगल पिक्चर. All the people in the event industry who have gathered here for this blessed occasion, requesting all of you to kindly come forward and be here for one picture with Alaira. विशिंगाक अवकाश ना मोगाच्या नोंदयकन मुखार येनाकात. विशिंगाक खंडित अवकाश आसचो ना येदोळचो वेळ उतरला. आमच्या इव्हेंट्स इंडस्ट्रीच्या सर्व कारभाऱ्यांक MC, DJ, बँड मेंबर्स, केटरर्स सगळ्यांक हांव मुखार आपयता एक तस्वीरेक सांगाता मेळोन एक तस्वीर काडच्याक आनी अलायराक बरें मागच्याक. हांगासर हजाराच्या सर्व MCनी, कार्यनिर्वाहकांनी, DJs, साऊंड सिस्टम, डेकोरेटर्स, केटरर्स कोण सकडी आसात तुर्तान मुखार येवचें. अलायरा सांगाता एक तस्वीर काडच्याक तुमकां अवकाश. All the people from the events industry, MCs, DJs, photographers, caterers, all of you, final call. एकच अवकाश तुमकां, त्याच्यानंतर हांगासर नाच प्रारंभ जातलो. हांवें अनाउन्स करना हांवेंच रावचे मनीसार येतात अनाउन्स केल्ले आपयिल्ले मनीस कोणी हांगा दिसतेच नात. सकड इव्हेंट्स फिल्डाच्या सुमेश वावरेड्यांनी देखून एक गडी बोर मुखार येवच्याक ह्या तस्वीरेक जॉईन जावच्याक तुमच्या लागी विनंती करता. MC नेल्सन आसा, रोशन आसा, डेन्वर आसा, DJ डेन्वर आयलो. ओके. On that note, ladies and gentlemen, we are heading towards the end of today's celebration by entering into the most important आमच्या कार्याक सोबान दिवचें आसलें नाचाचो विभाग आतां प्रारंभ जातलो. हांगासर जमलेल्या सर्व कुटुंबदारांक, इश्टमंत्रांक सगळ्यांक एक अवकाश आसा मुखार येवच्याक, नाच सदार करच्याक. वेदी तुमचीच मोगाचें न्हू, कार्य सदार केल्ल्या तुमकां सुमेश सांग देव बरें करूं म्हणटा. बिफोर लिव्हिंग हांगासर एक गाडी Toyota of number KA19ME 4441 ही गाडी अडकळ जातेच आसा म्हणून खबर आयल्या. KA19ME 4441 गाडयेच्या चालक वा मालकांनी वचून वाट सोडून दिवच्याक तुमच्या लागी विनंती करता. आनी एक गाडी KA19ML 8253 KA19ML 8253 ह्यो दोन गाडयो दयकर्न
चालकांनी आणि मालकांनी दयकन थंयसर सोडदोळ सांबाळून दिवच्याक तुमच्या लागीं विनंती करता. On that note, we have band vibes in the house, ladies and gentlemen, thanking each and every one of you and welcoming you all to the dance floor for next 30 minutes. The music shall continue up till 10 o'clock. That's 33 minutes precisely from now on. Giving it over to band vibes from now on. This is MC Royson Window signing off, thanking each and every one of you. Thank you, Royson. Thank you so much. Szybko może kosle, kiedy nas się długo nasle. Konak dira, kada saiba, maka bogla tosle. Go maka melo, bem do saiba, kazawan zawan posle. Magi to que te म्हणता जाना, yo baile yo, soro maka zar poilo, soro maka dira zala. Portolo toclo, yo baile yo, solo macazai poilo, solo macadina zala tudo portolo toclo. Bebdo zalo coslo. Poilo boro aslo, koslo mono deusa saiba eu ta cerboslo. Soro pio ek dis modo khaddo posun toslo. Magi tane kite manta jana, yo baile yo, soro makazai poilo, soro makadina zala tuzo fortolo doklo. Yo baile yo, soro macazai poilo, soro macadina zala tuzo portolo toclo. Soro macadina zala tuzo portolo toclo. Soro macadina zala tuzo portolo toclo. Right. Are you ready for Baila? Ladies and gentlemen, let's go! बेस्टेंस रागार सावून कित्याक वेताय दावून तुझ्या मोगान पळय वयता हांव बावून मोगा जायते बाये घोरता केन्नाय हांसता केन्नाय रडता पूण तें तुवें हांवें सोसमोशें पडटा. Moga tu moje suku morta moga soru gopan astos to lagona macabu aso mokkelo lo porro da ota koshe hakadoro dorialo tono oita moga chetaru baina tolo ita monon bestes pulle moksos mona poya heragan pulle bawlagda he konai kun pun pulle he maga photon kadi toton handa konsole non bestes mulle Moksos mona poyan heragan fulle Bawlagda he gonai kun punu fulle He maka photon Kalis totona hada console Sarega mapadni Hey, you are my sajni I'm your divana and you're my divani Sarega mapadni You are my sajni Hey, I'm your divana and you're my divani Let's sing together Let's dance together, let's sing forever. Let's dance together, let's dance together. Let's sing forever, let's dance forever. Let's dance together. Far, zataranatu. Far, zataranatu. Far, zataranatu. Far, zataranatu. Rane marta pagalek. Pakle marta ranek
Rane Marta Pagalek, Pakle Marta Ranek, hey, Farar Far, Zataranatu, Farar Far, Zataranatu, hey! Gola sakri sorati, libori gorati. Gola sakri sorati, libori gorati. Gorati, gorati, yeah. Isti beori ani babbo sto beora, libori gorati. Uchi avisti beori ani babbo sto beora, libori gorati. Gola sakri sorati. Libori gorati, Gola sakri sorati, Libori gorati. Darling guapantito, why are you hungry so? Darling guapantito, why are you hungry so? I will take you to Jaipur, I show you my map. Why are you hungry so? I will take you to Jaipur, I show you my map. Why are you angry so? Darling, open the door, why are you angry so? Darling, open the door, why are you angry so? Surangadi kamal chanewa. Mal, Surangani kamal janewa. Surangani kamal janewa. Mal, Surangani kamal janewa. Oh, pidayatane porlu varna mone garu sonta matra bene. Oh, pidayatane porlu varna mone garu sonta matra bene. Ayo Rama Rama, pagil podu cinema, ratri kola nema. Ayo Rama Rama, pagil podu cinema, ratri kola nema. मद में दाए गाए ना नी बोन्ना नल पटुए ना नाच के दाते ना मद में दाए गाए ना नी बोन्ना नल पटुए ना बगल पोद रात्रि आड़ पत्ते चिपड़ देना मद में आद हालाड़ पोड़ ये न जीवना ओलांडा तू तारा निकलो बनवारा अलगु ओनारा तू तारा Kulu penuara Hey amigo che Cesara ho eto casara Malborghetino sa che lì una tigera Ieto una torre Cesara Salare casara Sugli amci patla baba eto tigera Hey amigo che Cesara ho eto casara Malborghetino sa che lì una tigera Ieto una torre Cesara Salare casara Sugli amci patla baba eto tigera Makazai zai Barik wakala makazai zai Barik wakala makazai zai Tate mote wakala makazai zai Tate mote wakala makazai Bombay से आया मेरा दो दस को सलाम करूं रात को गाओ पियो दिन को हराम करूं मुंबई से आया मेरा दो दोस्त को सलाम करूं रात को गाओ पियो दिन को हराम करूं वाह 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 दोस्त के लिए मैंने विस्की मंगवाई दोस्त के लिए मैंने विस्की मंगवाई अरे दोस्त के लिए मैंने विस्की मंगवाई दोस्त के लिए मैंने विस्की मंगवाई दोस्त के लिए तुमने क्या मंगवाई विस्की मंगवाया था यार
खाली पीने वाला तो दोस्त को सलाम करो, रात को गाओ पियो, दिन को आराम करो. सादा ಶಿವಾನಿ ನ ಪದವ ಹೇಳುತ್ತೆ, ಕೆಟ್ಟವರ ಸಹವಾಸ ಮಾಡಬಾರದು. ಮಾಡಿದರೆ ಮಾಡಿಕೊಳ್ಳಿ ಮತ್ತೊಂದ ಹೇಳುತ್ತು, ಬೀಡಿ ಸಿಗರೇಟ್ ಮಾತ್ರ ಸೇರಬಾರದು. ಸಾದಾ ಶಿವಾನಿ ನ ಪದವ ಹೇಳುತ್ತೆ, ಕೆಟ್ಟವರ ಸಹವಾಸ ಮಾಡಬಾರದು. ಮಾಡಿದರೆ ಮಾಡಿಕೊಳ್ಳಿ ಮತ್ತೊಂದ ಹೇಳುತ್ತೆ, ಬಿಡಿ ಸಿಗರೇಟ್ ಮಾತ್ರ ಸೇದಬಾರದು. ಕಾಣದಂತೆ ಮಾಯವಾದನು, ನಮ್ಮ ಶಿವ ಕೈಲಾಸ ಸೇರಿಕೊಂಡನು. ಕಾಣದಂತೆ ಮಾಯವಾದನು, ನಮ್ಮ ಶಿವ ಕೈಲಾಸ ಸೇರಿಕೊಂಡನು. ಕೊಡುವುದನ್ನು ಕೊಟ್ಟು ಬಿಡುವುದನ್ನು ಬಿಟ್ಟು, ಕೊಡುವುದನ್ನು ಕೊಟ್ಟು ಬಿಡುವುದನ್ನು ಬಿಟ್ಟು, ಕೈಯ ಕೊಟ್ಟು ಓಡಿ ಹೋದನು ನಮ್ಮ ಶಿವ. ಕಾಣದಂತೆ ಮಾಯವಾದನು, ನಮ್ಮ ಶಿವ ಕೈಲಾಸ ಸೇರಿಕೊಂಡನು. ಕಾಣದಂತೆ ಮಾಯವಾದನು, ನಮ್ಮ ಶಿವ ಕಾಣದಂತೆ ಮಾಯವಾದನು. ನಿರಂತು ಲಿಲ್ಲಿ ಸಂತನ ಲಿಲ್ಲಿ, ಸಗಳಡಿರೆ ದಿಸ್ತಪಡು ಮುಜಿಸಲಿಲ್ಲಿ, ಅಲ್ಲಿ ಇಲ್ಲಿ ಕಣ್ಣರಲಿಲ್ಲಿ, ಎನ್ನ ಉಡಲು ಪಡೊಂದುಂಡು ಅಲ್ಲಿನ ಗುಡಿಯರ ಬಾಲಿ. ನಿರಂತು ಲಿಲ್ಲಿ ಸಂತನ ಲಿಲ್ಲಿ, ಸಗಳಡಿರೆ ದಿಸ್ತಪಡು ಮುಜಿಸಲಿಲ್ಲಿ, ಅಲ್ಲಿ ಇಲ್ಲಿ ಕಣ್ಣರಲಿಲ್ಲಿ, ಎನ್ನ ಉಡಲು ಪಡೊಂದುಂಡು ಅಲ್ಲಿನ ಗುಡಿಯರ ಬಾಲಿ ಮುಜಿಸಲಿಲ್ಲಿ. che na tungo e tole, uschia tu già caliz mujes con gogele. Che na tungo e tole, uschia tu già caliz mujes con gogele. Moga tu ye ni go pana makake, moga tu ye ni go pana makake, moga tu ye ni go pana makake, moga tu ye ni go pana makake. Fulai fulai Titolo ten golo be mono azuno rauta tuka, Deus na tu que dak makago sotoita, distraniat fogotu zo ugras makaeta. Ikturifon corona salere semestar gomaka, ikturifon corona salere semestar gomaka. Kenna tu go tole, uschia tu già caliz mujen su con gogele. Kenna tu go tole, uschia tu già caliz mujen su con gogele. Moga tu ye ni go pana makage, moga tu ye ni go pana makage, moga tu ye ni go pana makage, moga tu ye ni go pana makage. Kansa taur muktu suhav kurta, sasu jang moga gashita, ulisa tu somra do karikta, murar si tunu do gagoloita. Kansa taur muktu suhav kurta, sasu jang moga gashita, ulisa tu somra do karikta, murar si tunu do gagoloita. Tumaga here tere wat samkatana, Gumagane baka purwa tukana, o tuka mojes koro motrin chintana, kita sadar gele baka somzana. Juliana, Juliana, moga moja, Juliana, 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 moga moja, Juliana. Ye Katrina, ye Katrina. Vai kalata wahi mota hayud ka benda bot benda titarana tu kala visuketa. Uida ga bai Katrina, uida ga bai Katrina. Bade bade gamundi shibel puri banandi shibai kalani America sangata ita. Soras muja patlene dailo sunastana, Katrin mono tu chilo dina sukana. Aha pottu dorunu bigi dorunu mogu kartana, loski kya saulo sosa hauda kaitana. Sul yonchina, Uida ga bai Katrina, sul yonchina. uida ga bai Katrina. Bade bade gamundi shibel puri banandi shibai kalani America sangata ita. Now we got a lovely bunch of coconuts, all are hanging in a row. Hey, big one, small one, some as big as a head. Roll up in your pig. I've got a lovely bunch of coconuts, all are hanging in a row. Big one, small one, some as big as a head. Roll up in your pig. Sing your roll up in your bed. Sing your roll up in your bed. Roll up, roll up, roll up, roll up, roll up, roll up, roll up,
your pitch. So you roll up in your bed. So you roll up in your bed. Roll up, roll up, roll up, roll up in your pit. Yeah, naughty, yeah, naughty, yeah. Tu onci garie, tu kapulana soboita, tu kasaniona soita. Nari tu musli nahari, amcha gerak sore. Yeah, naughty, yeah. Tu onci garie, tu kapulana soboita, tu kasaniona soita. Nari tu musli nahari, amcha gerak sore. Ajasaarखे चिडवते नावताच्या बेला दिसतं रूपानं सुंदर गरासन गरजी येता रसलताना ती माडी बसे हलतानी डोलता आजकाल आमचं गोविंद बाबा मोगरे सोलोता Yorre moga barbar tungo pana mucha Ase mono no sodas apoita Bogale que mucha te recusun Kagre mucha que se recusa Mucha que renaba curela toita Yorre moga barbar tungo pana mucha Ase mono no sodas apoita Bogale que mucha te recusun Kagre mucha que se recusa Mucha que renaba curela toita Ek मैं और एक तू दोनों मिले जिस तरह एक मैं और एक तू दोनों मिले जिस तरह और जो तन मन में हो रहा है ये तो होना ही था अरे और जो तन मन में हो रहा है ये तो होना ही था Come from England, come from Scotland, come from any land Come from Ireland, come from Ireland, come from any land If you're looking out for a pleasant holiday Come to Mangalore, Mangalore, Ramshire Hey, Mangalore, Ramshire Mangalore, Ramshire Ladies and nice, gents are full of spice Come to Mangalore, Mangalore, Ramshire Hey, Mangalore, Ramshire Mangalore, Ramshire Ladies and nice, gents are full of spice Come to Mangalore, Ramshire Hey! Hey, hey! Quay vừa ra lo công là một số mái mà cái gì là lo Cô đã đi về là được số đông có một đi lo Quay vừa ra lo công là một số mái mà cái gì là lo Cô đã đi về là được số đông có một đi lo Con bia ba Con bia show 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 Hawa Hey hawa खुशबू लुटा दे कहाँ गुली अकुली सुल्फू पता दे अब मुझको पता दे जरा मुझको पता दे मैं उससे मिलूंगा एक बार मिला दे यार मिला दे दिलदार मिला दे यार मिला दे दिलदार मिला दे हवा हे हवा ओढली माई कहीं गेल्या हवा ओढली माई कहीं गेल्या ओढली माई नाव गेल्या नाव सतुवाला सोन गेल्या सुगुण कष्टीवर गेल्या यार मिला दे दिलदार मिला दे दिलदार मिला दे दिलदार मिला सोटकना कणना सोटकना कणना सोटकना कणना सोटकना कणना सोटद विषया गाडा विषया सोटकित वास करो गुंडिना रस्या सोट सुपरू भारी डेंजरू सोटದ ಆಸುಪಾಸು ಇನ್ನು ಡೇಂಜರು सोटकना कणना सोटकना कणना सोटकना कणना सोटकना कणना ಇದು ಹಕ್ಕಿಯಲ್ಲ ಅದು ಉಂಟಲ್ಲ ಇದು ಗೂಡಿ ಅಲ್ಲ ಆದ್ರೆ ಕೊಂಬೈತಲ್ಲ ಬಲ ಇದ್ರೂ ಕೋತಿಯಲ್ಲ ಪಟ ಪಟ ಹಾರು ಗಾಳಿ ಪಟ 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 हमको कहते Superman or Curlo handicap from AM to PM but they act as serviceman come on तनु मतलब करदा बेमतलब करदा बोले आ सोनिए बसात रात के लिए दौड़ते दसे आधा दौड़ते हो जान फिदा बाहों में आ सोनिए
तेरा हीरो ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ मैं तेरा हीरो सुबह होने ना दे साथ होने ना दे एक दूसरे को हम सोने ना दे मैं तेरा हीरो ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ मैं तेरा हीरो सुन लो जरा अमीरो बंदा मेरा बंदा मैं फ्रेंड सब दा देखे दुनिया के कोने बस हम दोनों ही सोने दुनिया में अपने काचे लाख करती है काचे लाख ने ऐसा धोया मैं जान बचा के सोया सूरज से मैंने बोला ये बोला बोला सुबह होने ना दे साथ होने ना दे एक दूसरे को हम सोने ना दे मैं तेरा हीरो ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ मैं तेरा हीरो मतलबी हो जा जरा मतलबी दुनिया की सुनता है क्यों खुद की भी सुन ले अभी मतलबी हो जा जरा मतलबी दुनिया की सुनता है क्यों खुद की भी सुन ले कभी कुछ बात गलत भी हो जाए कुछ तेरी ये दिल भी खो जाए बेफिक्र धड़कने कुछ तरह इस तरह सुर गूंजे यहाँ वहाँ सूरज डूबाए यारो दो नशे के मारो तुम भुला दो सारे घर बार के सूरज डूबाए यारो दो नशे के मारो तुम भुला दो सारे संसार के Ask me for anything I can give you anything रस्ते भुला दो सारे घर बार के Ask me for anything I can give you anything तुम भुला दो सारे संसार के मुझको क्या हुआ है क्यों मैं हो गया हूँ पागल सा मैं फैले यहाँ हो गया हूँ रहती है निगाहें और बिखरे हैं बाल तुमने बनाया है क्या बनाया हाँ कोई मिल गया मेरा दिल गया क्या बताऊँ यारो क्या बताऊँ यारो मैं तो हिल गया कोई मिल गया Everybody, 1, 2, 3, मिल गया मिल ही गया बचना है हसीनो ओ मैं आ गया बचना है हसीनो ओ मैं आ गया उसने का दुश्मन अपने हदा है यारों से जुदा इसमें लोग कहेंगे ना कर प्यार मुझे मैं तो लाख बरा हूँ नीच रहा हूँ उड़ा दूँ मैं तो चाह में लेके राह बना दूँ बात बना दूँ चाहे जहाँ दिल में छुपा बातों ही बातों में तो मुलाकातों में ले लो बचना ए हसीनो लो मैं आ गया बचना ए हसीनो लो मैं आ गया हुस्न का आशिक हुस्न का दुश्मन अपनी अदा है यारों से जुदा all hot girls put your hands up and say all the hot girls in the house let's go all cool boys come on make some noise and say all the cool boys let's go all hot girls put your hands up and say Om Shanti Om all cool boys come on make some noise and say to bolo Om Shanti Om Shanti Shanti Om Om Shanti Om Shanti Shanti Om to bolo Om Shanti Om Shanti Shanti Om Om Shanti Om Shanti Shanti Om Who's the hottest girl in the world? My Desi girl, my Desi girl. Tumka like I can she rock your world. My Desi girl, my Desi. Tumka gira de, chumila le agar, una ser, sin hacer milale. नच के दिखा दे सबकी धड़कन में कदम से कदम मिला ले
लहरों सी चाल पे चाल बिछा दे, दिल को यूं बेहाल बना दे, पर दीवाने माने न देखी कोई ऐसी गर्ल, not that lucky Pardesi girl. Ain't nobody like my Desi girl. Take it lucky Pardesi girl. Ain't nobody like my Desi girl. Who's the hottest girl in the world? My Desi girl, my Desi girl. Just got your right there to rock your world. My Desi girl, my Desi girl. Who's the hottest girl in the world? My Desi girl, my Desi girl. Hey, you got the guy can she rock your world? My Desi girl, my Desi girl. Alright guys, we have last song for y'all before we end the session. It goes like this. Whoa Maria Pitache, whoa Maria Pitache, whoa Maria Pitache, hey yo Maria Pitache, whoa Maria Pitache, whoa Maria Pitache, whoa Maria Pitache, hey yo Maria Pitache, hooray!
Margarita, mouse Lucy, est tu comprende? Margarita, mouse Lucy, est tu comprende? Alegana edrad Lucy, trestane sahid. Alegana edrad Lucy, trestane sahid. Hooray! Rampariga fe melusina pasna sera. Rampariga fe melusina pasna sera. E com a perra verde melusina tu se comer. E com a perra verde melusina tu se comer. Oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, e io Maria Pitache. Oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, e io Maria Pitache. Hooray! Maramarimaru, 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 Marimaru, Maramarimaru, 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 Marimaru. Oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, e io Maria Pitache. Oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, e io Maria Pitache. Hooray! Baila wateri, bidrle wateri, baila wateri, bidrle wateri. Ani yo go otlo pura que la undra mamani. Ani yo go otlo pura que la undra mamani. Ya maya yo, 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 ya maya yo. Let's go! Let's go! All right, I want you all to repeat with me, okay? Say D. Say I. All right. Say S. Say C. All right, my man. Say O. Let's go. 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 I am a disco dancer. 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 जिंदगी मेरा गाना मैं इसी का दीवाना तो झूमो तो नाचो और मेरे साथ नाचो गाओ I am a disco dancer I am a disco dancer Hey Let's go Let's go Hey ये लोग कहते हैं तभी भी गाता था बोल पाता नहीं था बोल पाता नहीं था नगमों की मस्ती में डांस वानी में डांस मेरे लहू की रवानी में ओ हो यहाँ मेरी यार ओ हो यही मेरी जीत ओ हो यही मेरी गीत तो झूमो तो नाचो ओ मेरे साथ नाचो गाओ I am a disco dancer I am a disco dancer I am a disco
Bella, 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 bella. Bella, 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 bella. Bella, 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 bella. दुनिया में लोगों को धोखा कभी हो जाता है आंखों में यारों का धोखा हो जाता है दुनिया में लोगों को धोखा कभी हो जाता है आंखों की यारों का धोखा हो जाता है दोनों जगह आंखों का है अबया दोनों के दरिया कोई बिना न गया पर्दा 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 अपनों से कैसा पर्दा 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 अपनों से कैसा पर्दा मिट जाएगा बोलो शुभ शाम हरे कृष्णा हरे राम हरे कृष्णा हरे राम हरे कृष्णा हरे राम हरे कृष्णा हरे राम Alright guys, we have to cut down because we got ಎಂತ ಹೇಳ್ತಿದ್ದ ಹಾಗೆ ನಂದಾಗೆ ಪಡಲ ಮೇಲೆ
guys, we are ending this beautiful ceremony with a hymn, okay? So that we get God's blessings. It goes like this. Somyak din wasoya to boro. Somyak din wasoya to boro. Somyak din wasoya to boro. Moga perimita sokoro. Somyak din wasoya to boro. To boro. Somyak din wasoya to boro. Somyak din wasoya to boro. Moga perimita sokoro. Thank you so much, guys. Have a great night. Cheers. This is Band Wipe signing off. Thank you.